Start question number 1, Sri Vijay Sardesai. Speaker sir, I would like to ask star LAQ number 1B. 1B. Circulated answer. Speaker sir, वो issue आहा एक honest taxpayeraचो versus unchecked and growing irregularities and illegalities. Speaker sir, ह्या प्रश्नान मंत्र्यान incomplete information submit केला आमकां. Speaker sir, मंत्र्यान अशें म्हणलां की वाळपय कुंकळे केपें have increased house tax by 10%. Speaker sir, however, Madgaon municipality in sanitation feesaचे bylaws 2020 हे implement केल्या हाजेर 50% hike जाल्या garbage collection taxan. ही legal जे कोण आपूण loyal taxpayer आसा जाचो house tax assess जाला तांचेर लागू जाता. Speaker sir, हे केन्ना implement केलें? जेन्ना pandemic आशिल्ली, जेन्ना सर्वसामान्य मनशाचो इन्कम बंद जाल्लो, जेन्ना असेंब्ली चलनाशिल्ली आमी हो इश्यू रेज करपाक, ते टायमार स्पीकर सर हे मडगांव म्युनिसिपालिटीन ही वाडयली कितें सॅनिटेशन चार्जीस बाय 50%. स्पीकर सर, मंत्र्यान एक सॅम्पल GIS सर्वे जी केल्ली ताजे कांयच रेफरन्स एनेक्शर 2 दिवंक ना. हांव मंत्र्याचे इन्फॉर्मेशनाक सांगूंक सोदतां, ट्रान्ससर्व टेक्नॉलॉजी प्रायवेट लिमिटेड म्हणून तांणी मडगांवच्या वॉर्ड नंबर 14 नोव्हेंबर 2017 एक सर्वे केली, सॅम्पल GIS सर्वे जी कंप्लीट जाली जानेवारी 2018. स्पीकर सर, म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की कावन्सिला कडेन हो रिपोर्टूच ना, सरकारा कडेन हो रिपोर्टूच ना, आनीक एक प्रेजेंटेशन हे दिल्लें कावन्सिलरांक 2018 तातूंत हो रिपोर्ट कोणा कडेन आशिल्लो त्या मनशा कडेन हे सोदता तांकां तो मेळत ना. सो स्पीकर सर, पयलो म्हजो सप्लिमेंटरी पॉयंटेड आहा की ही सॅम्पल GIS सर्वेचो रिपोर्ट आनी इन्फॉर्मेशन मंत्र्या कडेन आसा काय ना? स्पीकर सर, आम्ही आता या दिसांनी बाब विजय सरदेसाईन जो रिपोर्टचो उल्लेख केला, हांवें जेन्ना प्रश्न विचारला, जे माझे कडेन माहिती आहे त्या माहितीच्या अनुसार एनीथिंग रिलेटेड टू एनी काइंड ऑफ GIS, any kind of a survey that has been done in the past on trial basis, I have no information of any kind. स्पीकर सर, हाजो अर्थ कितें? अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चरांचे लिस्ट मडगांव म्युनिसिपालिटी कडेनूच ना. स्पीकर सर, हो रिपोर्ट हांव ताका सांगूंक सोदतां. रिपोर्ट सांगता की वॉर्ड नंबर 14 मडगांव म्युनिसिपालिटीचो हे स्टॅटिस्टिक्स आहा, ताजे कडेन इन्फॉर्मेशन ना म्हणटा ताका दिवचें पडलें. आनी हांव हेंय सांगूंक सोदतां, तो मंत्री नाशिल्लो तेन्ना, पुणून रिपोर्ट अशें म्हणटा की टोटल नंबर ऑफ स्ट्रक्चर्स इन वॉर्ड नंबर 14 वॉज 5410. But only 4,441 were registered, shortfall of 1,000. Total number of commercial establishments was 2,358, as against only 1,617 on textbooks, difference of more than 700. Speaker sir, total number of signboards were 3,960 on books, but only 1,400 were registered, shortfall of 2,500. Only one commercial complex in a ward had 156 establishments, only 15 were paying tax. In other words, Speaker sir, annual revenue of the ward could have been 3.16 crores, but फक्त 40 कोटी 30 लाख रुपया, 40 लाख 30,000 रुपया collect जाताले. So shortfall is almost around 2 crores 60 lakhs in one ward in the sample GIS survey. Speaker sir, म्हजो simple question आहा, हो रिपोर्टाची फायंडिंग्स जर मेळ्ळी जाल्यार तूं हाजेर एक्शन घेतलो, तूं कितें करतलो? वॉट विल यू डू? स्पीकर सर, पहिले म्हणजे हो रिपोर्ट आमच्या डिपार्टमेंट कडेन आहा काय ना, आय हॅव टू चेक. एज फार एज वेन आय स्टडी अ क्वेश्चन, एनीथिंग रिलेटेड टू GIS, if anything was done earlier, we have been trying to find out. As a result of which, Speaker sir, जे ऑनरेबल श्री विजय सरदेसाईन ऑनरेबल मेंबरान उल्लेख केला, हे जे कितें तो जे म्हणटा ते लॉस ऑफ रेवेन्यू जे प्रत्येक वॉर्डान जाता, हो पायलट बेसिसचेर केल्लो काय हेजे इम्प्लिमेंटेशन जालें काय ना, आयजचे आतांच्या CO कडल्यान आनी DMA कडल्यान हांव तांकां रिक्वेस्ट करून हो रिपोर्ट केला काय ना, हो रिपोर्ट खंय आसा हे पयली म्हायती काडूंक जाय. हो रिपोर्ट जेन्ना पायलट बेसिसचेर जेन्ना तो घेतला, ते पायलट बेसिसाचे खंय पेपर वर्क आहा काय फायल ते संबंधीत खंय आहा, कित्याक म्हाका तरी रिपोर्ट हांगा ह्या उत्तरां दिल्या तेजेर ना. स्पीकर सर, हांव एकूच हावजाक सांगूंक सोदतां की आयज
नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा दोन्ही सायडीक आमी GIS मॅपिंग हे जे लॉस ऑफ रेव्हेन्यूचे उल्लेख करता बाब विजय सरदेसाय, आमी GIS मॅपिंग नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवाचे ऑलरेडी मुख्यमंत्रीन साऊथ गोवाचे अप्रुवल दिल्ले आसा, नॉर्थ गोवाचे पूर्णपणे चालू जाल्ले आसा. आमी हे जे बिचोली आनी पूर्ण नॉर्थ गोवान जे कितें घरां स्पीकर सर, आमी खंयच लिगॅलिटीचेर आमी वचना. फक्त रेव्हेन्यू जनरेशन मॉडेल महाराष्ट्र आणि परिसरातल्या राज्यान सक्सेसफुली जे इम्प्लिमेंट केला हेच्या खातीर आमी ते आमी इम्प्लिमेंट केला. म्हणजे आयजच्या दिसा रियल टायमान आमकां जे इन्फॉर्मेशन गावता आनी जी एरिया जी घराची जेजेर एसेसमेंट ऑफ टॅक्स चेक करूंक जाय तेजेर मागीर खंयच वयर सकयल जावचें ना आनी ते डॉक्युमेंटेड आसतलें. म्हणजे खंयचोय मनीस कोणाक जर सांगलें की हे जे रेव्हेन्यू जो आसा हो रेव्हेन्यू आमी कोणाचो वाचोवपाचो प्रयत्न करता काय आमी खंय तरी रेव्हेन्यू लॉस जातले, इट वील बी अवेलेबल ऑन अ टिप ऑफ अ बटन इन दॅट पर्टिक्युलर म्युनिसिपॅलिटी. हे जे उल्लेख केला बाब विजय सरदेसायान, आय वील गिव हिम एन अश्युरन्स. फर्स्ट ऑफ ऑल, आय डोंट हॅव द रिपोर्ट. And if there is a report of any kind, let me at least go through the notings of file what is done, but we are in the process of doing that, and based on that, if that has been done at that point of time and it was supposed to be implemented in that particular ward, we'll assess and see what is to be done. स्पीकर सर, हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की सरकारा कडेन सरकारान पयशे मोडून केल्लो रिपोर्ट सरकारा कडेन ना. आतां हांव तुका एक सांगूंक सोदतां, हो 100 पेजीचो रिपोर्ट आहा आनी हो एक RTI एक्टिविस्टा कडेन आहा. आनी स्पीकर सर, हो रिपोर्ट कितें दाखयता? हो रिपोर्ट दाखयता की त्याच एक वॉर्डान 700 अनऑथोरायज कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंट आसात, 300 अनऑथोरायज रेजिडेन्शियल इस्टॅब्लिशमेंट्स आसात. हांव विचारता मंत्र्याक, 2 मार्केटां आहात, स्लम एरिया, फकीरबान, आझाद नगरी अशे खूब लोकेलिटीज आहा, हावजींग बोर्ड आहा जंय कसलोच एसेसमेंट जायना आनी गव्हर्मेंट क्वॉर्टरांनी जाल्यार कोण टॅक्सूच फारीक करना, इवन गार्बेज टॅक्स फारीक करना. इतलो लॉस ऑफ रेव्हेन्यू जेन्ना जाता, तूं आमकां उत्तर हांगा दिता की आनी एक GIS सर्वे जातली म्हणून. स्पीकर, जी GIS सर्वे जाली ते GIS सर्वेचेर हे फायंडिंग्स मेळ्ळा, ताजे पयशे सरकारान दिल्या, तो मंत्री नाशिल्लो, हांव तसो ब्लेम करना. पूण हांव मागतां की हे आतां इतलें आसतना कॅन यू गिव मी एन अश्युरन्स दॅट यू वील नॉट इनक्रीज हाऊस टॅक्स ऑन एनीबडी इन मारगांव पेंडिंग दीस, and you will revoke the recent garbage hike of 50%, because who are paying? It is only the loyal taxpayer who is paying. The unauthorized illegal person is not paying. So ताका कित्याक बर्डन करता तूं? ते पेंडिंग दवरता म्हणून म्हाका अश्युरन्स दी. बिकॉज सर, अश्युरन्स हांव एकूच दिवं शकता बाब विजय सरदेसाय. अशें अश्युरन्स म्युनिसिपॅलिटीचे काय तांकां खबर आहा, ते बी म्युनिसिपॅलिटीन सहभागी आहा, ते म्युनिसिपॅलिटीचे काय तेंचो अधिकार आसता. हे काय खंय कडेन युनिफॉर्मिटी हाडपाची गरज आहा. म्हाजें इतलेंच तुमकां अश्युरन्स हांव दिवं शकता की जें कितें हो रिपोर्ट केला, कितें जाला ह्या रिपोर्टाचो, आनी तुमी जें म्हणटा की ऑलरेडी लास्ट टायम वी ब्रॉट अ अमेंडमेंट दॅट वॉट एवर दॅट हाऊस टॅक्स एंड अदर थिंग्स दॅट टू बी इनक्रीज फॉर कमर्शियल एंड रेसिडेन्शियल एरिया हॅज टू बी युनिफॉर्म and there has to be some sort of a limit on everything. But what the municipality has done, and based on what you are talking about, the report of one particular ward, Speaker sir, honorable member will appreciate both of them. He is a member of the one of the big municipalities, and it is important that GIS mapping has to be done. आता GIS mapping फाटी कितें केल्लें एका वॉर्डान केलें. आमी आतां दोनी सगळ्या municipalities आतां आमी कवर करता, and most of the thing we will not allow. I can give you that assurance. We will not allow this duplication of works to take place by any municipality. We are going to also bring specific amendments to see that specific uniformity in the tendering process. As far as the tenders are concerned, otherwise every municipality has its own parameters to remove tenders. Everything will be streamlined and we will put it on in place. When you say that I should give you assurance on the floor of the House, Speaker sir, how can I give assurance, blanket assurance, without going and examining exactly what has happened in the past, who has done that report and what was the assessment, what you're talking about, this 50% thing. Once I go through from the DMA, I'll call you for a discussion, then we can see what is to be done. And this doesn't require assurance on the floor of the House. I can always take it administratively. Yes, sir, last question. Speaker sir, एक Last minute. question. Speaker sir, Yes. income जो आहा municipality, as per this report, will increase 4-fold into 4 times. 4 पटीन वाडटलो. Taxation can be reduced to help the overburdened taxpayer. वो रिपोर्टाचेर आहा. स्पीकर सर, वो रिपोर्ट जर सांडलो जाल्यार चूक म्हजी, काय चूक तुझ्या डिपार्टमेंटाची, काय चूक तुझ्या काउन्सिलाची, कोणाची चूक? तुम्ही रिपोर्ट घालता, तुमच्या कडच्यान शेणटा जाल्यार चूक म्हजी. हांव लोकांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह, हांव लोकां खातीर मागता हांगा की जे लॉयल मनीस टॅक्स फारीक करता ताका पयशे कमी कर, नाल्यार एम्बार्गो घाल. बिकॉज सर, हांव एकूच अश्युरन्स श्री विजय सरदेसाय ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दिवं शकता की हे डुप्लिकेशन ऑफ वर्क
तेंचे कडेन बी म्युनिसिपॅलिटी आशिल्ली, ते म्युनिसिपॅलिटीचो अनुभव तेंचे कडेन आसा, तेंचे कावन्सिलर आसा. मडगांव म्युनिसिपॅलिटी दोगां मदीं चलता, मडगांव बाब दिगंबर कामत आनी बाब विजय सरदेसाय. हांव एकूच सांगूंक सोदता की म्हाजे पेक्षा चड अनुभव तांकां आहा की म्युनिसिपॅलिटीचे कशें वेव्हार कसो जाता तो म्हाजे पेक्षा चड. हांव आतांच 1 वर्स जालां आतां अर्बन डेव्हलपमेंट म्हाजे कडेन आसा, पूण तेजे म्हणूनच हांवें तांकां सांगलें की डुप्लिकेशन आनी ह्यो सगळे युनिफॉर्मिटी हाडपाक ऑल द म्युनिसिपॅलिटीज गरज आहा. आनी हे सगळे तर GISचे जे उल्लेख केला, जे लॉस ऑफ रेव्हेन्यूचे आमी उलयता, म्हणूनच नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा प्रत्येक म्युनिसिपॅलिटीची एरिया कवर जातली. कोणाक त्रास करपाक म्हणून न्हू स्पिकर सर, पूण एकूच उद्देश हा की रेव्हेन्यू जनरेशन हे म्युनिसिपॅलिटीचे सेल्फ सस्टेन जावंक जाय, म्हणून हे खंय तरी हे सर्वे जावंक जाय. आयज सकाळीच हांवें तांकां सांगलां की जो टॅक्स कलेक्शन ऑफिसर आहा, कोणाचे कितले कितले कमी जे आसा, खंय कडेन तुमी पळयतले की खंय म्युनिसिपॅलिटीन 16% कलेक्शन जाल्लें आसा, खंय पळयतले की 24% जाल्लें आसा, काही कडेन 50% क्रॉस जावन गेल्ले आसा. पूण स्पिकर सर, हेजे खातीर सगळ्यांचे जे कोण आमदार आमचे कलिग्स आसा हावजान, हांकां सगळ्यांचे आमकां सहकार्य लागता. त्यांची एक मिटींग घेवन आमकां ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां स्ट्रीमलायन करचे पडटले, नाजाल्यार जावचें ना स्पिकर सर. त्यांनी ते ऑनरेबल मेंबरान सांगले की GIS मॅपिंग ते केले, ते कोणी केले, आतां आमी सोदता. म्हजे कडेन आहा न्ही, हांव दिता तुका रिपोर्ट. तुजे कडेन आहा जाल्यार ती कॉपी आनी नोटींग बरोबर हांव मंत्री, हांव आमदार, आतां हांव दिता ताका, दिता हाडून दिता. स्पिकर सर, म्हाका हांव ताका रिपोर्ट दिता आनी हांव ताका हें ऑन रिकॉर्ड म्हजी फायंडींग सांगता. म्हाका अश्युरन्स जाय की ही वील कंडक्ट अ इन्क्वायरी इनटू द मिसिंग रिपोर्ट. हाऊ युअर रिपोर्ट्स गॉट मिसिंग? I have no. You don't want to conduct inquiry? I don't have. No, I have conduct inquiry. I have not completed. What I am telling honorable member Vijay Sardesai is that I have nothing, no personal agenda here. If he wants me to conduct an inquiry, I will conduct an inquiry, and next session I will place it on the table of the House. Speaker sir, एक मिनिट. स्पीकर सर, माझं तू फक्त GIS मॅपिंग केलें आणि ताजे फायंडिंगाचेर एक्शन घेतली ना जाल्यार इट इज वेस्ट ऑफ मनी. Speaker sir, it is a waste of public fund. I have very categorically. तो आता करपाचो आहा फुडें. ताणें सांगलें न्ही. येस, दिगंबर कामत. स्पीकर सर, हांव एकूच मिनीट घेता की आतांच ऑनरेबल मेंबरांनी हाडला. हांव आतां म्हायती तरी काडटा कितें चल्लां तें, हें खंय केलें, कितें जे आधाराचेर, ज्या आधाराचेर तो आमचो जो रिपोर्ट तो म्हणटा, बाब विजय सरदेसाय म्हणटा की तो जाल्लो, तेजे नोटिंग्स पळोवन आमी मागीर कशें इम्प्लिमेंट करपाची, कितें इन्क्वायरी करपाची. नो, इन्क्वायरी डेफिनेटली जातली. ते रिपोर्ट केन्ना खंयच्या काळार तो चालू जाल्लो, हे सगळे गोश्टी म्हायती काडून तेजेर डेफिनेटली कारवाई करपाची गरज आसा. येस, नोव्हेंबर 17 जाल्लो आनी जानेवारी 18 रिपोर्ट. उलयात मी. ऑनरेबल मेंबरान सांगलां तशें सर्वे जाल्ली ही खरी गजाल. आनी सर्वे करतकीर एका वार्डाचो करतकीर सगळे म्युनिसिपालिटीचे करपाचें आशिल्लें तें कितें जालें, ते केलें ना जाल्यार कित्याक केलें ना, आनी केलो जाल्यार तो रिपोर्ट आसल्यार कळटलें एक्झॅक्ट पोजिशन कितें म्हणटा. दुसरें स्पिकर सर, आतां मिनिस्टरान सांगलें की GIS मॅपिंग सगळे गोंयभर सगळ्या म्युनिसिपालिटीचे करता. ताका टायम बाउंड प्रोग्राम कितें मिनिस्टरान ठरयला काय, स्टार्ट करतकीर तें वर्सभर चलपाचें, हें म्हाका एक सांगचें. आनी दुसरें स्पिकर सर, आतां टॅक्सीस पळय आसतात, आतां हांव ताजो रिप्लाय पळयतालो, थोडे कडेन अमके % वाडयल्या, थोडे कडेन दुसरे वेगळे वेगळे पर्सेंटेजीस प्रत्येक म्युनिसिपालिटी वाडयता. वाय नॉट अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर सीज दॅट देर इज अ रॅशनलायजेशन ऑफ टॅक्सीस. ए क्लास म्युनिसिपालिटीक बाबा ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, B क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, C क्लासाक ही पर्सेंटेज वाडोवपाची, अशें जर रॅशनलायजेशन करत जाल्यार सगळ्यांक बरें. नाजाल्यार प्रत्येक वाडीक कितें म्हणटा, ती म्युनिसिपालिटी वाडयता, ही म्युनिसिपालिटी कमी दवरता, अशें जावचें न्ही. So will minister say that will be a rationalization as far as taxis are concerned? Because sir, I totally agree with the honorable member Shri Digambar Kamath is that there should be a rationalization of taxes in every municipality. Class A, Class B. कालच चर्चा झाली की कित्याक रॅशनलायजेशन ना. हे रॅशनलायजेशन करपाची गरज आहा. खूब कायदे अमेंड करपाची म्युनिसिपॅलिटीन गरज आहा. स्पीकर सर, केन्ना केन्ना रॅशनलायजेशन बसून घे. म्हाका म्हणटा केन्ना केन्ना मेळून रॅशनलायजेशन आयज क्लास A, क्लास B, क्लास C एकूच. आयज पयर अमेंडमेंट हाडले ते दाखयताले की तुमी आतां एक युनिफॉर्म मॅनर इन वीच द कमर्शियल एरिया एंड द रेसिडेन्शियल एरिया यू कॅन इन्क्रीज द टॅक्स. स्पीकर सर, एक बिल ह्या हावसांत पास केल्लें, आमी सपोर्ट केलो कित्याक म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू वाडटलो म्हणून शॉपाचें आसा म्हाजे कडेन. ते कितें जालें, वाय दॅट नोटिफिकेशन इज नॉट कमिंग. स्पीकर सर, hours were given to the government to fix the rate.
the notification is the law that was passed is already gazetted. It is already gazetted. No, it is not. No, It is somebody has challenged it or something is there. No, Better. I will check with honorable, I will check with the department and I will find out and I will intimate the member during the course of this session itself. But I totally agree with him on the aspect of grade A, B and C, that there should be uniform tax policy. We will make sure that we do. Will you verify? No. Yeah, I'll verify. Yes, start question number 2. Chandran Shetty. Start question number 3. Cruz Silva. Speaker, sir, I may be permitted to question number 3A. 3A. Forest Minister. Because as per what has been circulated to the members. Speaker, sir, आमचे भुरग्यापण म्हण ल्हान आसतना आमकां एक मेमरीज आसा. आमी पिकनिकेक वयताले आनी फॅमिली बारा वयताले वा स्कुला बारा वयताले आनी एक स्पॉट आहा म्हणजे तकलें आतां बोंडला आनी थिंगा आमी बिकॉज ऑफ द नॅचरल ब्युटी आनी थिंगा एनिमल्स आहाय म्हूण पूण कांय वर्सां जालीं लोकांगे परसेप्शन थिंगा वचपाचें देंवलां आनी लोक थिंगा वचपाक रिलक्टंट दिसता ते वचपा थिंगा पूण वन रिजन इज द क्वॉलिटी ऑफ zoo management and more restriction on display of animals and how they are maintained. Speaker, sir, Central Zoo Authority of India has laid down process of managing zoos, which as per my reply, government is about to follow. Speaker, sir, my first question is, on an average, how many visitors visit Bondla Zoo and whether there is any bus arrangement to visit the zoo from various cities of Goa? Because, sir, I don't have the exact figure. It is given to me, but I don't have the exact figure that number of people that visit the Bondla Zoo on a daily basis. It is there. I'll give it to you just now before I complete the question hour. But what is your specific question? I read your question. What is it that you want to know? You want to say that it is not... कितले थिंगा visitors येता आनी buses बी आहा arrangement from city तो थिंग येवपाक special buses arrangement बी आहा. Speaker, sir, ना arrangement खंयच्यान व्हरपाक म्हणटा तो? म्हणजे सिटीसान बोंडला येवपाक. ना सिटीच्यान काय अरेंजमेंट ना बोंडला वचपाक. लोक आपुणूच थंय वयता आनी तुजो प्रश्न कितें एक्चुअली तूं म्हाजे कडल्यान कितें जाय? म्हाका जाय कितें आतां विजिटर्स कितले येता थिंगा? तेच सांग. ऑन एन एवरेज येतले विजिटर दिता हांव नंबर एक्झॅक्ट नंबर ऑफ विजिटर्स पर डे यू वॉन्ट that come to. I'll give it to you just now. You ask your question, I'll give it to you just now. Speaker, sir, म्हाका रिप्लाय मेळटा पळय मास्टर प्लॅन फॉर बोंडला झू वॉज एप्रूव्ड बाय सेंट्रल झू ऑथॉरिटी पूण म्हाका रिप्लाय दिता आसतना तो मास्टर प्लॅनाक कॉपी दिलो ना बरें आसलें म्हाका दिलो जाल्यार तेजी कॉपीची. So, Speaker, sir, can Minister be pleased to state few highlights of the master plan for managing Bondla Zoo that is approved by Central Zoo Authority? Speaker, sir, honorable member जाय आशिल्लें की total number of visitors आमकां हे figure म्हाजे कडेन जो आयला is per year the number of people who visit as of 22-23 is around 80,000, 80 and odd thousand per year, I think. Because master plan for Bondla Zoo as a कितें highlight करपाक जाता approved जाला तो. Master plan already approved केला Speaker, sir. ओवरऑल मास्टर प्लॅन जो करपाक जाय तुमी जे म्हणटा ते एब्सोल्युटली सारकें आहा की हे जे अपग्रेडेशन करपाक जाय बोंडला झू अपग्रेडेशन करपाची गरजूच आहा. हे बोंडला झू स्पीकर सर आमची चर्चा डिपार्टमेंटान जाल्ली आसा केंद्र सरकार कडेन बी आमची चर्चा चालूच आसा. ह्यो ज्यो अपग्रेडेशन जे म्हणटा वन टायम अपग्रेडेशन करपाची गरज आहा. आमी जे पीसमील आमी जे करता आमचे कडेन ज्या तरेन फंड येता त्या तरेन आमी जे पीसमील आमी करपाचो आमचो प्रयत्न म्हाका दिसना तेज्यातल्यान आमी त्या तरेचें परिवर्तन थंय करूं शकतले. तुमचो जो उद्देश आहा की दीस शूड बिकम अ स्पॉट वीच इज व्हेरी अट्रॅक्टिव्ह विथ ऑल द फॅसिलिटीज अँड वी शूड मेक इट वन ऑफ दॅट युनीक जस्ट लायक मुंबय बायकला झू वीच हॅज बीन एब्सोल्युटली ब्युटिफुली डन. आमी तेच चर्चा केल्या PCCF आनी आमी पयर चर्चा करताले की आमकां कशें आमकां फुडें वचूंक जाय. पीस मिलान तुमी कांय गोश्टी करूं शकता. पीस मिलान आतां पयर आमकां कोणी सांगलें की आमी एनक्लोजर्स ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी करपाक शक्य पूण मास्टर प्लॅन जो आमचो ऑलरेडी प्लॅन एप्रूव्ह जालो मास्टर प्लॅन अप्रूव्ह जावन आयिल्लो आसा. त्या मास्टर प्लॅनच्या अनुसार आमकां मिनिमम स्पीकर सर आमकां 100 ते 150 कोटी रुपया जाय हे इम्प्लिमेंट पूर्णपणे करपाक एका झटक्यान जर करूंक जाय जाल्यार. पूण ते एका झटक्यान जावपाचें ना. इट वील हॅपन इन फेजीस बट दीस इज वॉट दॅट हॅज बीन अप्रूव्ड. आमचो मास्टर प्लॅन अप्रूव्ह जावन आयिल्लो आसा. Sir, third question, sir. So, eco-tourism complex of Bondla, it is in a working condition?
हांव तुका एक फ्रँक सांगता की जे तूं म्हाजे कडल्यान तुवें प्रश्न विचारूंक ना, पूण म्हाजे कडल्यान तुका फ्रँक उत्तर जाय जाल्यार परिस्थिती थंय बिकट आहा. ते ओवरऑल तेजे वेगळ्या तरेन आमकां तें रेनोवेट करून रिफर्बिश करपाची गरज आहा. जे तुज्या मनान आहा, जे तूं म्हणटा की भुरग्यांक खरेंच त्या तरेचे फेसिलिटीज थंय गावंक जाय, त्या दर्जेचे फेसिलिटीज करपाक हे मास्टर प्लॅनच्या आदाराचेर फेज मॅनर आमकां फुडें वचूंक जाय. पूण परत एकदां सांगता, स्पीकर सर, बोंडला म्हणटा पयलीं सगळीं भुरगीं ल्हान आसतना प्रत्येकाक दिसता की थंय वचूंक जाय. आनी एक जर आमकां खऱ्या अर्थान जर कितें थंय करूंक जाय, आमकां खंय तरी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान विचार करचो पडटलो की आमी पयशे खंयच्यान आमी हें करतले. पूण हांव एक सांगूंक सोदतां तुमकां की आमी हें करपाक म्हणून फुडें सरल्या आनी थंय फावंडेशन म्हणून आमी बोंडला जूचो फावंडेशन म्हणून आमी विदीन द आमचे कायद्या प्रमाणे आमी एस्टॅब्लीश केल्या. म्हणजे फाल्यां आमकां जर पयशे कोण जर येता, कोणाक जर आमकां जे कॉन्ट्रिब्यूट करूंक जाय, कॉर्पोरेशन आमचो ट्युरिजम कॉर्पोरेशन आसूं आनी कोण आसूं, तांकां जर दिसता की तेंचे कडेन टायअप करून थंयच्यान आमी पयशे ट्रान्सफर, फावंडेशन आमी स्थापन केल्या. आनी ह्या फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता की कितलेय अशे लोक आहा जे झू खातीर एनिमल लवर जे आहा, ह्यो व्हडल्या प्रमाणान व्हडल्यो कंपनीचे CSRचे अंडर ह्या इशूचेर ते पयशे सरकाराक दिवपाक तयार आसतले. हे फावंडेशन पयलीं आमचे कडेन नाशिल्ली. हांव जेन्ना मंत्री जालो तेन्ना आमी सांगलें की जर कोणाक अडॉप्ट करूंक जाय विदीन द ऑथॉरिटी, ट्रान्सफर बी कांय कोणाक जायना, अडॉप्ट करूंक जाय, जर वेगळ्या तरेन आमकां पयशे रेज करपाक म्हणून संदी गावतली म्हणून हे अडॉप्ट आमी हे केल्लें आसा. एक मेन कमिटी आसा आनी तेजी सब कमिटी विल बी हेडेड बाय द PCCF. पूण हें केल्यार म्हाका दिसता की खूब प्रमाणान आमकां फुडें वचूंक आमकां शक्य जातलें. पूण बाब क्रूज जे सांगला स्पीकर सर, खूब गरज आहा की बोंडलाचेर लक्ष दिवपाक आनी बोंडलाचे एक वेगळ्या तरेचो थंय परिवर्तन आनी एक वातावरण थंय तयार करपाक. आनी हांव तुज्या बरोबर इन फूल कन्करन्स आहा की गरज आहा तें करपाक. आयज पर्यंत हांव गेल्या वर्सभरान आमचो प्रयत्न चालू कांय गोश्टी सरकारा कडल्यान आनी केंद्र सरकारान करून घेवपाक, पूण तितकें कांय म्हाका यश गावूंक ना. यश गावंक जाय जाल्यार हे गोश्टीचेर तुवें जे कितें तुजे प्रश्न आहा तेज्या भरून भरपूर दिता, उलोवपाक तुका जाय तें हांव सांगूं शकता. पूण म्हाजे कडेन सद्या टायमलायन ना. पूण जे पयशे आमकां येता आनी हे फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान कांय लोकांनी इंट्रस्ट दाखयल्ले आसा की सरकाराक आमी पाठिंबो दिवपाक त्या फावंडेशनच्या माध्यमांतल्यान हे आमकां सपोर्ट करपाचो तेंचो प्रयत्न आसा. पूण आसल्यार आमकां बरें जातलें की एक फेज मॅनर आमकां फुडें वचपाक. थँक्यू. Speaker sir, is the minister aware that the Ministry of Environment, Forest and Climate Change has come out with a policy in 2020 for PPP to upgrade zoos in India? There is a central zoo authority and TERI. They've presented a report called Economic Valuation of Ecosystem Services. Speaker sir, they are saying, Government of India says that this is to enhance the interaction of wildlife and humans. In the first budget, when his wife was declared to be the corporation, that time there was talk of upgradation of zoos even on PPP. Now you have suddenly changed the gear. When you want to make our hospital in this thing, you go, you, you give the this of तुझा प्रश्न कितें आसा? ना ना हांव एक बाब विजय सरदेसाय सांगूंक सोदता की हांव बरो वाचता आनी ते प्रश्न तेणी विचारल्यार कदाचित कांय तो म्हणटा आसूं येत, पूण विदीन द फ्रेमवर्क्स आनी तेंचे ऑथॉरिटीचे वेगवेगळे गायडलायन्स आहा, त्या गायडलायन्साच्या आदाराचेरूच ते करूं शकता. म्हणून आमी ते फावंडेशन केल्लें आसा. जर फाल्यां कोणाक फावंडेशन जालें चॅरिटेबल, आय एम टॉकिंग ऑफ अ बिझनेस PPP. यू ऑल आर टेकिंग PPP एवरीवेअर. जे बाब विजय सरदेसाय म्हणटा की हे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपचे कितपत पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप बोंडला झूचे म्हाका दिसना की ते तुमी त्या तरेन जर तेंचे कडेन खंयचो सेक्शन ते ऑथॉरिटीचे अंडर आहा म्हाका ते वाचून दाखयचे, कित्याक म्हाका काय म्हाजे नजरेक येवंक ना. हेच सांगता मरे तुका. आनी कितें आहा स्पीकर सर की सांगपाक सोंपें आसता, पूण वायल्ड लायफ सँच्युरी आनी वायल्ड लायफ सँच्युरीचे संबंदीत जे कितें विशय आसता तेजो कायदो बी वेगळो आसता. हांवें बेश्टे हावजान जर सांगलें की ह्या तरेन आमी करतले तशें हांव करूं शकना. स्पीकर सर, हे पयले इंजिनाचे मॅटर ऐकून घ्या ताचे. ना ना जायत्यो गोश्टी आयज कम्युनिटी एम्पावरमेंट खातीर आमी जर खंय ते टेंट्स बी घातले आमच्या पयशांतल्यान, पण कम्युनिटीक हँडओवर करपाक पावर आहा, पण भायल्या मनशाक ते हाडून चलोवपाक म्हाजे कडेन पावर ना. आनी मेन म्हणजे जर PPPचो उल्लेख करता बाब विजय सरदेसाय की झू ऑथॉरिटीचो कायदो कितें, म्हाका जें कितें ब्रिफींग गावता जे बेगीन हांव कंटिन्यूस म्हाजे पयलींच्यान प्रयत्न आहा की आमकां हे बोंडला झू खंयतरी एका दर्जेचेर हाडपाक जाय.
आनी बाब क्रुजान जायते प्रश्न विचारले ते सारके आहा तो ते विचारूंक सोदता आनी जे सांगूंक सोदता ना कोण म्हणटा आय अग्री विथ हिम टोटली दॅट दीस हॅज बीन इतले वर्सां बाब इट्स इन 69 जेन्ना ते घातलेले झू तेजे उद्देश कितें आशिल्ले लकीली तेन्ना ते सगळे पयलीं एका काळाक सगळे भुरगे वयतले स्कुलाचे भुरगे पूण आयज परिस्थिती त्या लेवलाचेर परत तेजे पेक्षा फुडें बाकीच्या राज्यान केल्ले आसा आमच्या राज्यान एका वर्सान परिवर्तन काय हांव करूं शकना पूण परिवर्तन करपाक आनी पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशिपाचे जे कितें उल्लेख बाब विजय सरदेसायन केले त्यांनी म्हाका सेक्शन वाचून दाखयचे पीपीपी खंयच्या मोडार हांव व्हरूं शकता स्पीकर सर श्री दिगंबर कामत ना वाचून दाखयता न्ही ताका श्री दिगंबर कामत Question number 4. There is no, see, they Question are number 4. thinking in terms of upgradation. Question number 4. Your ministry with Zoo Authority of India. Yes. So Question just number check 4. whether that is there. I'll check, Speaker, sir. Speaker, sir, I may be permitted to ask start LAQ number 4B. Question number 4B. Urban Sir, Development as per what has been circulated to honorable member. Speaker, sir, हो क्वेश्चन गेल्ली 5 वर्सां 5 किंवा 7 वर्सां जाल्यार आमी कंटिन्युअसली असेंब्ली रेज करता आनी दिस इज रिलेटेड टू ऑल द MLAs हू रिप्रेझेंट म्युनिसिपल कावन्सिल्स कारण प्रत्येक म्युनिसिपालिटीक इवन काणकोणच्या म्युनिसिपालिटीक म्हाका हांगा हें दिला रिपोर्ट दिला 34 एम्प्लॉईज आर वर्किंग ऑन डेली बेजीस ऑर कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आनी केन्नाच्यान काम करता स्पीकर सर हो चार्ट पळयलो जाल्यार तुमकां दिसता थोडे वर्कर 2001 आसा थोडे वर्कर 2002 आसा 2004 आसा आनी ह्याच हावसा भितर आमकां पयलींचे चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें जेन्ना रेज केल्लें तेन्ना की 4 दिसां भितर फायल क्लियर जातली म्हणून कारण एक कमिटी अपॉयंट केल्ली 3 जाणांची त्या कमिटीन रिपोर्ट दिलो म्युनिसिपालिटी कडल्यान नांवां मागोवन घेतलीं आनी तरी आसतना उरलें गेल्ले असेंब्लीक स्पीकर सर डिमांडाचेर उलयता आसतना आय हॅड रेज विथ द अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी ताणें रिप्लाय कितें दिलो की 7 वर्सां पर्यंत जे पळय कोण कंप्लीट जाल्या तांची नांवां सबमीट करपा लायता आनी वी वील टेक ए डिसिजन टू रेग्युलरायज आतां आज जो रिप्लाय दिलो म्हाका तो वेगळोच कितें तरी उलयता हावेवर देर इज ए सुप्रीम कोर्ट जजमेंट ऑन टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉय आय एम नॉट एबल टू अंडरस्टँड दीस बिकॉज कितें आसा तुमी एक फावटी ठरयलें एश्योरन्स घेतलें आनी हाचे पयलीं केल्या म्युनिसिपालिटी वर्कर्सांक खूब फावटी पयलीं सुद्दां केल्या हांव कावन्सिलर आशिल्लो 85 इवन एट दॅट टायम गव्हर्मेंट हेज टेकन ए डिसिजन एंड अलाउड देम म्हणजे मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट आसा की सगळो डेटा तुमच्या डायरेक्टरान मागोवन घेतला फ्रॉम ऑल द म्युनिसिपालिटीज आनी ताणें घेता आसतना 7 वर्सां कंप्लीट केला तो घेतला स्पीकर सर आज म्हजो आनी एक रिप्लाय आशिल्लो क्वेश्चन आशिल्लो फॉरेस्टाचेर फॉरेस्टी मिनिस्टरा कडेन आहा आनी तातूंत भितर म्हाका रिप्लाय कितें आसा की जवळ जवळ एक 300 स्टाफाक टेम्पररी स्टेटस दिला वीच इज गुड इतले वर्सां काम करून तांकां एटलिस्ट टेम्पररी स्टेटस तरी दिला 2007, 8, 11, 12 वीच इज 309 जाणांक तांणी टेम्पररी स्टेटस दिला आतां हांचे कितें फ्युचर कितें स्पीकर सर वील मिनिस्टर मेंटेन हिज एश्योरन्स वीच ही हॅड गिवन ऑन द डे ऑफ द डिमांड सर पयरूच हांव वाचतलो की मुख्यमंत्रीन कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाचेर एक स्टेटमेंट केल्लो हावजान हांव तो स्टेटमेंट काय कॉन्ट्रडिक्ट करूं शकना आनी मेन म्हणजे कितें आहा की मुख्यमंत्रीन जेन्ना स्टेटमेंट दिला तुमकां अश्युरन्स जाय ते हांगा आतां इतलें भरला आनी नांवां हाडपाक गेल्यार मागीर ते आनी डॉक्युमेंट हाडचे पडटले प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन जो कोण कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आसा स्पीकर सर 5 वर्सां जावन 7 वर्सां जावन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमी ऑलरेडी घेतलेले आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ऑलरेडी कांय प्रमाणान आमी केल्ले आसा तांकां टेम्पररी स्टेटस दिवन तांकां बाकीच्यांक बी दिवपाची गरज आसा ते ऑलरेडी प्रपोजल आमी गव्हर्मेंटाक धाडला तुमचो जो विशय जो आहा जे 5 वर्सां जावन दिगंबर कामतांचो विशय काडला ते 5 वर्सां जावन हांव डायरेक्टर DMA हांगा उत्तर खंयचेय येवं तुमकां सांगल्या प्रमाणे लास्ट हांव ताका आतांच हांगा तो आसा प्रेझंट ऑफिसर्स लॉबीन हांव ह्या फुडल्या विकानूच हांव प्रपोजल हांव सरकाराक धाडून दिता मागीर तुमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून आमी सरकाराची पॉलिसी कारण पर्सनल डिपार्टमेंट थंय लागता हांव म्हाजे कडल्यान एक प्रपोजल पॉझिटिव्ह प्रपोजल की 5 वर्सां जावन जे कामगार जे आसा हांकां एक वेगळ्या तरेचो स्टेटस दिवपाची गरज आहा कित्याक तांकां बी सिक्योर करपाक जाय हे हांव अश्युरन्स हावजाक दिता आनी हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून हे फुडल्या सोमार पर्यंत डायरेक्टराक हांव डायरेक्शन दितलो की हे जावंक जाय प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचो कॉम्प्रिहेन्सीव प्रपोजल एक कंबायन करून सरकाराक धाडून दिवपाक स्पीकर सर हांव मिनिस्टराक पयलीं म्हणजे आय थँक हिम बिकॉज ताणें 2 वर्सां कमी केली गेल्ले खेपे ताणें 7 वर्सां सांगिल्लीं
पूण एक बरें केलें ना ना ताणें ना गुड हांवें 2 वर्सां बी काय ना त्यांनी मागला तशेंच ते वयतले ते प्रपोजल 5 वर्सां. बाब दिगंबर ना, कामत ना. जे सांगला You said 7 वर्सां हांवें 5 वर्साचे हांवें फॉरेस्टाचो विशय काडला ना, ना. फॉरेस्टाचो विशय की 5, 7, 8, 10, 12 वर्सां भुरगे काम करता स्पीकर सर तेंचेर न्याय जावंक जाय पूण हावजान जेन्ना हांव उबो आहा आमकां बी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून ते फुडें व्हरपाची गरज आसा कारण मुख्यमंत्रीचे स्टेटमेंट पयर हांवें वॉट्सॅपाचेर पळयलो की मुख्यमंत्रीन सांगलेलें आसा की कांय कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफाची संबंदीत एक स्टेटमेंट केल्लो हांव त्या स्टेटमेंटाचेर कॉन्ट्रडिक्टरी हांव स्टेटमेंट करूं शकना पूण हांव मुख्यमंत्रीक आनी सरकाराक जे तेंचे मनान आहा ते तशेंच 5 म्हाका दिसता की 5 वर्सां कट ऑफ जावंक जाय ते 5 वर्सां फॉरेस्टान आमी केला ते त्याच म्युनिसिपालिटीचे करून सरकाराक धाडपाचें काम हांव सोमार पर्यंत करता थँक्यू श्री विजय शेट्टी सर. स्पीकर सर, इज द मिनिस्टर अवेअर? स्पीकर सर, आज मिनिस्टरान मुख्यमंत्र्याक बी धाडपाक गरज ना. आयचे दिसाक तो अनिल कुमार भूषण एक दिन का मुख्यमंत्री तो इज लिडर ऑफ द हाऊस टुडे. सो डायरेक्ट त्याच्यान दिवपाक जाता. हे पयलीं तेका आतां बाब विजय सरदेसायक परत बरें, question मुख्यमंत्री विचारता केला, मरे, विचारता मरे. आसा दिल्ली आनी ते परत हे सांगा जालें जस्ट टेक इट एज अ जोक. सांगा प्रश्न तू सांगता, प्रश्न Speaker, sir. headline येतले ते. विचार तुझे. Speaker sir, are you aware that in Margao municipality, data entry operators are being appointed through the Goa Employment Society in violation of your rules? 10 data entry operators who are relatives, sons and daughters of the councillors are appointed. Will you conduct an inquiry or should I go to the court? Because Tell me this. honorable member has asked the question and answered it himself only. No, should I go to the court? No, he has asked a question and he has already answered the question himself. He only has to have that answer. The reason why I am saying this is Goa Human Resource Development Corporation, I have no jurisdiction over it, how the recruitment takes place. I can hold an inquiry. Municipality is paying their salary. Even if the municipality is paying the salary, he has to take up this issue with the JHRDC. It has nothing to do with me or the municipality. I have no. So will you allow this to continue? उल्हास तुयेकर. Will you allow this to continue? उल्हास तुयेकर. You have no control over your department. Speaker sir, what honorable member is saying, I have to look at what the line of jurisdiction is. तुका देवान बी सांगला म्हाका देव म्हाका सांगताच. अशें कर म्हणून सांगता डिपार्टमेंट सोड म्हणून सांगता की सगळे गाडे हातान विजय शेट्टी साहेब बसून घ्या. कितें उलयता स्पीकर विजय शेट्टी साहेब बसून घ्या. टॅक्स पेयर्स मनी इट इज. देवाचो विषय असेंब्ली न्हू हांव स्पिरिच्युअल मनीस हांव देवाक मानता. अरे देव तो देव न्ही रे. विजय शेट्टी साहेब. तो देव न्ही रे. विजय शेट्टी साहेब बसून घ्या. म्हाका दिसता की बाब विजय Will DMA approve this विजय शेट्टी proposal? साहेब. Speaker sir, I want to just No cross talk. clarify. I Sir, just want to clarify this with honorable member that this is a jurisdiction of the GHRDC. I have अरे to DMA permission is I have required. given Yes. permission to. Without if I DMA have given permission, तू मंत्री कित्याक to जाय the थंय? municipality to give a particular approval of a particular kind, but that recruitment procedure is not with me. Yes, उल्हास तुयेकर. You will approve it? उल्हास You तुयेकर. approve it? This is the question. उल्हास तुयेकर. Speaker, you approve it. Sir, I will check on it. What has happened? प्रश्न विचारा तुमचो. स्पीकर सर, येस. जे म्युनिसिपालिटीन डेली वेजीस काम करपी जे कामगार आसा हे मडगांवनी नावेली हे जवळ असल्या कारणान चडशे लेबर हे काम करपी हे म्हाज्या मतदारसंघात रावता आनी त्यांची फॅमिली सदांच आमचे कडेन येता आनी सांगता की आमी 5 वर्सां 7 वर्सां हालीं काम करता टेम्पररी. आमच्या फॅमिलीचो मेंबर जो जी गार्बेज कलेक्ट करता खरोखरच खूब त्यांची परिस्थिती बिकट आसा आनी ते सकाळी संक बी अशें वचोन जे काम करता मडगांवची गार्बेज सगळे एक करता. अशा लोकांक आमच्या मिनिस्टरान जाता तितले बेगीन तांकां फिक्स करपाची गरज आसा कारण ते खरोखरच हे मडगांवच्या गांवांत हे जे लेबर आसा ते मेळना पूण ते बाबडे काम करता गेली कितलींशीं वर्सां आनी ते चडशे म्हाज्या मतदारसंघात रावता त्या खातीर मिनिस्टरान तेंचेर विचार करचो. I will take cognizance, Speaker sir. श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी. ह्या कामगारा खातीर एक कमिटी 2017 सीएमान म्हाका दिसता रिकमेंड करून एक कमिटी अपॉयंट केल्ली की हे कमिटीन स्टडी करपाचें आनी ते कमिटीन मागीर रिपोर्ट सबमीट केल्लो. ताचेर कितें मिनिस्टराक ते कमिटीचे ते रिपोर्ट जो सबमीट केल्लो स्पीकर सर आतांच जायते हांवें ऑलरेडी सांगला स्पीकर सर तो आनी कमिटी कितें रिपोर्ट केला ते ऑलरेडी जाले ते विशय. आता आम्ही ठरलेल्या प्रमाणे अश्युरन्स दिल्या प्रमाणे सोमवारच डायरेक्टर DMA कडल्यान फायल क्लियर करून हांव धाडून दिता सरकाराक. स्टार्ट क्वेश्चन 5 श्री वेंजी वेगस. Because sir, I would like to go for 5B, files processed under section 17. 5B. Speaker sir, answer is as per circulated to honorable member. Okay, Speaker sir, answer madam. I just want to know on the floor of the house from the honorable minister that all the survey numbers that are corrected under 17.2
Were they settlement according to RP 2001? And what was the base plan to understand these corrections? And how did the government establish that the zoning of these plots was inadvertently and there was an error? बिकॉज हांव चड ह्या विशयाचेर हांवें ऑलरेडी मेंबराक सांगला, फोन करून सांगला की हो विशय जो आहा ऑलरेडी कोर्टान हियरिंगा ट्युजडे, तेका जर कितें स्पेसिफीक जर विचारूंक जाय, कितें स्पेसिफिक्स आहा तुजे ते विचारपाक क्लॅरिटी दिवंक जाय ते स्पेसिफिक्साचेर. पूण जनरली हांवें जे हांगा कितेंय उलयल्यार फाल्यां परत ते रिफ्लेक्ट जातलें. हांव तेजेर कांय उलोवंक सोदिना सेक्शनाचेर. तेका कितें विचारूंक जाय, एक करेक्शन बी ते आमी केलो, कायदो केलो, ते आतां जज इट इज मॅटर इज बींग is a question in court, so let it go. But as far as you want any specific thing, you tell me, I'll give you a specific answer. Okay, I will put up all my 3 supplements. Can the government produce proof that these lands were wrongly zoned in RP 2021? And who made the error? This is my second question. The third one is, if these are errors carried out by the town planners, who are you demanding, why are you demanding the fees for these corrections? If government has made an error, should not the government pay for it? How is the government to prevent everyone in Goa from claiming the zoning and the plot if there is an error? So these are my 3 questions. Mantrin sangla ki the matter is in court. I think the house is supreme. We need to have some kind of an answer, Speaker sir. Kota ashil murna ani kai answer dina so kas जातले Speaker sir. You at least give us a understanding कितकोन comparison जाले. Yes, बसून घ्या. जे annexure आहा and जे survey numbers आहा, let me complete. जे survey numbers आहा. प्रश्न विचारला पण आन्सर देऊ नये पहिले. नाही प्रश्न आन्सर प्रश्न जे सर्वे नंबर्स दुसरा प्रश्न विचारतो. दुसरा प्रश्न विचार. हे सर्वे नंबर्साचे करेक्शन जाल्ले. बेंजी बाब 2 प्रश्न विचारले, 2 प्रश्न उत्तर दिवून नी. ना 3 विचारले, हांव उत्तर दिता मागीर आनी ती जाले तुजे 3 सप्लिमेंटरी. हांव तुका 3 उत्तर दिता. एक म्हणजे आमी जे कितें सांगला की कित्या खातीर आमी सेक्शन 17(2) इंट्रोड्यूस केल्ले, जायती चर्चा जाली असेंब्लीन स्पीकर सर. तेजेर हांव मायन्युटली एंड मायक्रो लेवलाचेर हांव वचूंक सोदिना हेजेर. हांव एकूच तुमकां बाब बेंजीक सांगूंक सोदता की तुमकां हांवें रिजनल प्लॅनाचे हांवें उल्लेख केलो की कांय जायते मिस्टेक जाल्ल्यो, तेजेर आनी हांव चर्चा करिना. जाले चर्चा, ते आमी ऑलरेडी हावजार टेबल ऑफ द रिपोर्ट टेबल ऑफ द हावस रिपोर्ट आमी घातल्या की मिस्टेक कित्याक जाल्यो, कित्याक सेक्शन 72 ची गरज आशिल्ली. आनी सेक्शन 72 आयज पर्यंत हांव म्हणटा की तेजी गरज आसा. कदाचित कांय एरिया आयज आमी 16B हाडलेली. 16B दॅट वॉज द प्रोसिजर बाय वीच टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग वॉज ऑपरेटिंग इन द पास्ट. In many years, even when Mr. Digambar Kamath was the Chief Minister, I mean prior to that also, I think when my father also was the Chief Minister of the state and Town Planning Minister, that was how it was done on case-to-case basis based on the requirement where what somebody wants. You cannot bind somebody and tell somebody that he cannot develop his property. If a person wants to develop his property, he should have the liberty to do it. So there should be an appropriate forum for him to go and do it. And as far as that was the ideal method that was followed in the past. That is one. I've said that I've already mentioned why I had to do this, and what you just mentioned, Honourable Member has mentioned. I've already placed a table on the table on the floor of the House, in which Honourable Member can always ask for it and go through it to understand when I say inconsistent. Many times people are trying to misinterpret the words. I don't want to go into the discussion of that because the hearing is there again on the 8th. So we will see what happens in the hearing. Yes, Alex Sigara. I'm still answering. Alex Sigara. He still answering. जाऊ ना तेजे आणि तेजे मेन म्हणजे कितें आहा तो म्हणटा सर्वे बायज डिटेल. आता कोर्टान ऑलरेडी सर्वे बायज सगळे एनालायज कर. माझे एक म्हण इज अ थिंग टू द ऑनरेबल मेंबर. Development is an ongoing process. Development has to happen. As far as all the survey numbers in question are, that's already in court. It's being discussed in court. Let the court take a view of what they want. Our department will give our point of view. Let us see how it goes, because there's no point in me trying to describe and trying to justify. If you, that's why I asked you. If you have, I will take up your case in Benaulim. In Benaulim, one case was done, Speaker sir. It was actually settlement zone in 2000 and the earlier in the RP. I'm talking from your constituency point of view. What was the change? It was 20,063 as was the area that was already in settlement. After the 21 came out, this was in 2001, Speaker sir. After the 21 came out, it became 8,113. So basically what happens? That becomes a correction itself. Because you cannot do injustice to somebody and take away somebody's settlement and put it in any other zone you want. So this was settlement in 2001. It is here in record in front of me. So basically, if there's anything specific honourable member wants, he can always ask me. And everything is in public domain, Speaker sir. Maybe sometimes people feel that we are for one, we don't want to hide anything what we do. And same time, if there's any scope for further correction and strengthening, we are ready to do it. There's no issue.
just the last what I wanted to Alex know, Alex errors जरी तरी Yes, sir. टाउन प्लॅनरान केले जाल्यार ते एरर आम रेक्टिफाय करता आम पयशे फारीक करप वी हॅव टू चार्ज देम. एक प्रश्न विचारलेलो की सरकारान कित्याक पयशे चार्ज करना, आतां सरकारान फ्री कशें दिवं शकता? हे जे घडलेले जे घडटा हे फाटल्या गोष्टी घेवन आमचे तकलेर आमी फुडें वचूंक शकना. आमकां फ्रेशली सुरू करचें पडटा, फ्रेशली प्रोसेस सुरू करचो पडटा. आनी म्हाजे कडेन काय आय हॅव टू देर हॅज टू बी अ चलन दॅट इज पेड, प्रोसेसींग फी म्हणून आसता. हे सगळें घेवन आमकां फुडें वचपाची गरज आहा. बाब बेन्झी कडेन जर स्पेसिफिकली कितें सजेशन आसल्यार, or if you feel, I give you a very clear-cut example of one case, but there are several. Somewhere, plus minus in a development process, things happen. People want. People in your area itself are asking that development should take place. So I leave it to your judgment. If there's any specific suggestion you want to make, I'm ready to take the suggestion on board. Sri Alex Sigara. Speaker, sir, I agree that the minister has to do corrections. But I am only confused as to what is that definition. Why do I say that? There is a property that in the regional plan 2001, it was shown as settlement. In 2011, it was shown as settlement. In 2021, it has been shown as orchard. Is it eligible to come under this? It is I'm asking 100% a specific eligible. question. It is 100% eligible to come under this. And Speaker, sir, I don't want to see what happens when you are doing something. What you mentioned, it is 100% eligible for taking it under Section 72. But and if one you second. need it to be One taken second, under, one you second. can approach the I'll just department for ask that. one more thing. You have said in your answer that any project cleared under 16B has not been touched. Now, in this particular project, it was cleared under 16B. They've applied to you. Till date, you have done nothing. Speaker, sir, 16B, everything is kept on hold. No, can't they come under 17, this 17.2, whatever it is? No, which one you are saying is? The same property I'm talking of. 17-2 येवंक सोदता. यो म्हणून सांगलें न्ही. जाता काय म्हणटा तो तुका विचारता. करता म्हणटा न्ही. मागीर 16B काडून उडय मरे, ते कित्याक दवरला? Thank you, Speaker, sir. विजयाच्या बरें आहा ते. 16B काडून उडय म्हणून. स्पीकर सर, सादे उत्तर. काडून आय मूव्ड अ बिल. स्पीकर सर, आय मूव्ड अ प्रायव्हेट मेंबर बिल. स्पीकर सर, बिल हाडपी बाब विजय सरदेसाय. आता म्हणटा काडून उडय. एक मिनिट. कशें काडून उडोवपाचें तें? 16B काड म्हणून करता आमी इतले बोवाळ मारलो. स्कॅम. हांव उलयत तेका सगळ्यांचें उत्तर दिता. बिल हांवें हाडलें म्हणून हांव काडून ना हांवें कितें चोरलें ATM केलो ATM. ATMाचें सोडून दी. मागीर हांव एक विचारता तुका, 16B हाडली कित्याक तुवें? अरे 16B हाडली कित्याक 4 वर्सां. स्पीकर सर, डिबेट करूया. डिबेट सरदेसाय. 16B हाडली. विजय सरदेसाय बसून घ्या. पहिले आन्सर दिवं जे पहिले. एक मिनिट बसून घ्या तुम्ही. स्पीकर सर, प्रश्न तो करता. एक मिनिट. मिनिस्टर. ऑनरेबल मेंबर जे विचारता, हाडपी आता विजयान उल्लेख केला आता फाटी काड म्हणून. ते आता मॅटर इज इन कोर्ट. आम्ही आनी ठरयला की कोर्ट केस बाय केस इट हॅज टू बी लॉट ऑफ पीपल हू हॅव गॉट देअर प्रॉपर्टीज एंड हू हॅव गॉट वॉन्ट टू डेव्हलप इट. वाय शुड दे बी पनिश्ड बिकॉज ऑफ certain situations? I am not saying that you did a wrong thing. You did the best thing. There was, by mistake, I now have to be very careful of what I talk. 100%. 100%. So you agree with it. So I have to be very careful. Because at one point of time, at that stage, suddenly somebody appeared and suddenly somebody did some changes. As a result of it, Speaker sir, त्या सिच्युएशनान ह्या तरेचो प्रसंग आयल्लो की कितें करपाचें? फक्त तुमी जर रिजनल प्लॅन म्हणून सांगले आनी वेट केले, काय तुम्ही फक्त ठरयलें की रिजनल प्लॅनाच्या आदाराचेरूच तुमी करेक्शन करतले? म्हणजे मेकॅनिझम डेव्हलपमेंटाचो कसो मागीर सरकार उरतलो? तुमच्या गांवांत बी आयज लोक म्हणटा की आमकां हेल्प करात, लोकांचे घरां जी आहा ती आमकां सेटलमेंटान दाखयात. हे सगळे गोष्टी जर फुडें वचूंक जाय. हांव म्हणना की बाब विजय सरदेसायन 16B हाडून, त्या 16B आतां उरला कोर्टान गेले 3.5 वर्सां. आता 3.5 वर्सां कितें आमी कांयच करप ना म्हणून हांवें आतां बिल हाडला रिपील कर. विजय सरदेसाय, रिपील कर. प्रश्न तुजो मूळ प्रश्न तुजो न्ही. ताणे म्हाका प्रश्न ताचे बांद दवरपाक जाय. मूळ प्रश्न तुजो न्ही. सर, ताणे प्रश्न कित्याक विचारलो? म्हाका कित्याक विचारलो? स्पीकर सर, 16B म्हण आमूक जाताय. तुवें लास्ट टायम म्हाका एश्योरन्स दिलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस दॅट 16B आर म्हणटा कांय ना म्हण. आनी आतां तूं आमगे ऑनरेबल मेंबराक सांगता 16B. बाब हेल्टन कन्फ्यूज जाला. तो 16B चे उलयता पूण तो 17.2 चे उल्लेख करता की एलिजिबल आहा म्हणून. बट जस्ट नाव तुवें कितें म्हणा? हांवें तुका अश्युरन्स दिला, हावजान अश्युरन्स दिला की आमी 16B चे खंयचीच केस हात लावची ना. द मॅटर इज इन कोर्ट.
No, but matter unless Honorable Minister, because just now you Question leader, एक decides मिनिट otherwise, ताजो प्रश्न उत्तर all देऊ matters Honorable decide Minister accordingly. is saying that matter related to 16B you will not touch, but Honorable MLA is saying that it is within 16B it was done. So those cases under I am- 16B will you I am consider? not talking of 16. He asked me a very honorable leader of opposition. I would like to mention through your medium speaker, sir, is Alex Sequeira, honorable member, has asked a very specific question that this is the situation of this property, whether it is eligible under 17.2. I have very categorically said it is a very clear-cut case to be taken under 17.2. But स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 6 जी तारोलकर. Speaker sir, I am permitted to ask 6A. 6A. स्पीकर सर उत्तर सभागृहान दवरलेल्या संगणका भितर दिल्लें आसा. Speaker sir, म्हाका जे आन्सर मेळ्ळा ते प्रमाणे मोर्जी ग्रावंड जो सारके वायट कंडिशनान आहा. स्पीकर सर म्हाका उत्तर मेळ्ळा की ड्यू टू नॅशनल गेम्स ते काम 2024-25 तुमी हातीन घेतले आनी एस्टिमेट करप चालू आहा. गेल्या काही महिन्या पयलीं ऑनरेबल स्पोर्ट्स मिनिस्टर म्हाज्या वांगडा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळे ग्रावंड्स पळोवपाक इन्स्पेक्शन करपाक म्हाज्या वांगडा येयलेले. तेन्ना ह्यो मोर्जी ग्रावंड तेंच्यांनी पळयलेलो, मोर्जी फुटबॉल ग्रावंड, आनी तेची परिस्थिती कशी आहा ती तेंच्यांनी पळयल्या. आनी जेन्ना तेंचे पळयलें तेंकां कळ्ळें की हें काम आहा तें सारकें जावंक ना, खूब पयलींचें काम आनी केन्नाय कितें इन्सिडंट जावं शकता ते हेचेर. सो तेका लागून म्हाका दिसता हे तेंच्यांनी बेगिना करचे आनी एस्टिमेट हातीन घेतला तेंच्यांनी. सो हे ते घेतले वा ना बेगिना हे मातशें तेंच्यांनी सांगचें. स्पीकर सर आदरणीय आमदाराच्या बरोबर ह्या मैदानाची पाहणी आमी आमच्या टेक्निकल टिमा भितर केल्ली आशिल्ली. त्या संदर्भान जे मैदान जें आसा तें अत्यंत गंभीर परिस्थितीन आसा हें आदरणीय आमदाराकूय खबर आसा. जो सिटींग जो स्टँड जो आसा तो स्टँड एकदम डायबिलेटेड कंडिशनान आसा आनी ताजें स्ट्रक्चरल ऑडिट किंवा स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी ही पयलूच आमकां जाणून घेवपाक जाय आनी ह्या संदर्भान आमचे PWD जे आसा तांकां आमी पत्र बरयतले. आनी त्याच प्रमाणे जें मैदान जें आसा तें मैदान सद्या अत्यंत तें खेळपाचें सारकें ना. पण एकूच हांवें आदरणीय आमदाराक सांगिल्लें आसात की बरेचशे फावटी आतां सद्या आमचे एंटायर टीम जी आसात ती नॅशनल गेमा खातीर एंगेज आसात. पूण डेफिनेटली आमी सांगिल्लें आसात की 2024-25 ह्या मैदानाचें काम आमी हातान घेवया आनी विदीन 1 year ऑफ टायम आमी हें मैदान कंप्लीट करुया अशें हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसात. ताजे व्यतिरिक्त जर आनी कितें जर जाय जाल्यार ताणें म्हाका विचारपाक शकता. स्पीकर सर त्या ग्रावंडाचेर देगेकूत एक स्कूल आहा आनी सरावंडींग भुरगीं ती थंयसर खेळपाक वयतात. जे परिस्थितीन तो स्ट्रक्चर आहा, जे स्टँड आहा आनी सकयल तुमचे ऑफिसीस आहात ते केन्नाय थंयसर कितेंय जावं शकता. आनी थंयसर जो स्टाफ तुमी डिप्लॉयड केलाय हेल्पर आनी सगळे ते तुमी काही कारणां खातीर तुमी टेम्पररी ट्रान्सफर पणजे येल्यात आनी आयज थंयसर पळोवपा खातीर कोण ना थंय. दुसरें म्हणल्यार प्रायोरिटीचेर थंयसर मेंटेनन्स करप इम्पॉर्टंट आहा. खंयसर जर पडपाची परिस्थिती आहा जाल्यार ते मेंटेन करप ते डेमोलिश करपाची गरज आहा. कित्याक जर ते भुरगीं जर थंयसर खेळटा आनी कितें जाय जाल्यार मागीर आमकां ब्लेम करतले. तेका लागून तुमी कितें एश्युरन्स दिता म्हाका? एकूच गोष्ट आदरणीय आमदारान लक्षांत घेवपाक जाय की खंयचें स्ट्रक्चर जर आमी डॅमोलिश जर करतले जाल्यार ताजें प्रॉपर आमकां ऑडिट करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. कारण सरकारान ताजेर पयसो खर्च केल्लो आसा. घडये मागीर अशें जावपाक नाका की तें मोडलें कित्याक स्ट्रक्चर. म्हणूनच सरकार आनी म्हजें डिपार्टमेंट जेन्ना काम करता आसतना कायदेशीर सोपस्कर केले नंतरूच हेजेर निर्णय घेतलो. जो दुसरो विशय जो तुवें जो मांडिल्लो आसा जो थंयचे जे स्टाफ जो आसा ताका आमी दुसरे कडेन शिफ्ट केल्ले आसात. कारण एखादे वेळ हांव तुका एश्युरन्स आतां दिवपाक शकता की सद्या सामको डेंजर जर परिस्थितीन तो सिटींग जो स्टँड जर आसा जाल्यार हांव टोटली तो स्टँडूच हांव बंद करतां. मैदान जर जाय जाल्यार तुमी वापरपाक शकता आनी त्या संदर्भात एक स्टाफ डिप्लॉय करून बाकीचे स्टाफ जे थंय आशिल्ले तांकां हांव बाकीचे कारण म्हाका स्टाफाची खूब कमतरता आसा. बाकीचे सगळे जे ग्रावंड्स जे आसात तेंचीय म्हाका डागडुजी करपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आदरणीय आमदारान समजून घेवचें. पूण डेफिनेटली इन द नेक्स्ट फायनान्शियल इयर जो जातलो त्या नेक्स्ट फायनान्शियल इयराक ह्या मैदानाचें काम हांव 100% घेतलो. कारण आय हॅव ऑलरेडी एश्युअर्ड हिम आणि त्याचबरोबर तुझ्या बाकीची जे काही गोष्टी सजेशन दिल्ले आसा ते मागीर आमी एक्सेप्ट करपाचे. स्पीकर सर एकूच आहा की ते स्टँड आहा ते कंप्लीट सारखे म्हणजे रिपेरिंग करूंक शकना ते कंप्लीट न्यू करचे पडटले तुका. It is not possible to repair as of my knowledge is concerned, but definitely I am going to take it that unless and until structural audit report has not come
तोपर्यंत ते मोडपाक हांव शकना ना ना पूण स्पीकर एकूच सर गोश्ट- पूण इमिजिएटली मेंटेनन्स टीम थंय धाडपाची गरज आहा कित्याक पावसान आतां खूब डेंजरस सिच्युएशन जाल्लें आसा म्हाका दिसता आतां सध्या जर आमी मेंटेन जर करपाक जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता पयसो खूब एक मिनिट तुझो प्रश्नाचं उत्तर दिवन द्या आन्सर. स्पीकर न्ही आत्तां जर आमी टेम्पररी जर मेंटेनन्स जर करपाक जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता ताजो खूब पयसो आमी खर्च वाया वचपाक शकता म्हण प्रॉपर आमी ताजी डागडुजी करूया. इतले वर्स तुमी राविल्ले आसात. आय एम गिवींग एश्युरन्स टू यू की म्हाकाय खबर आसात तुजे मतदारसंघातले खेळाडू ते म्हजे खेळाडू कारण हांव ते डिपार्टमेंट हांव हेड करतां आनी डेफिनेटली वी वील टेक द कॉग्निजन्स अँड द रिपोर्ट आयल्या नंतर आमी इमिडिएटली डिसिजन घेवन त्या मैदानाची आमी डागडुजी करता. स्पीकर सर माझे एकूच स्पेसिफीक एकूच हें आहा की तेंच्यांनी म्हटलां ऑडिट करतले फुडें वयतले प्रोसिजर फॉलो करूंक जाय. तो प्रोसिजर करतना बाय चान्स कितें जालो जाल्यार कोण जबाबदार ताका आसतलो. दुसरो थंयसर इमिजिएटली म्हाजे इमिजिएटली तुमी पयशे मोडू नाकात पूण एक टीम धाडा थंय चॅक करा कितें झप करून तुजे प्रोसिजर जाय मेरेन कितें थंय इन्सिडंट जावंक जायना तेचो लक्ष दिवपाचो तुमी. एक गोश्ट तांचे इमिडिएटली हांव टीम धाडून बाबा ते वापरपाक शकता का ना शकता ह्या संदर्भात हांव थोडो एक नियाळ घेता आनी सपोज टेक्निकल टीम किंवा बाकीचे स्ट्रक्चरल जे आमचे इंजिनियर्स आसात तांकां जर तांणी सांगलें जाल्यार हांव तो स्टँड जो आसा तो टोटली हांव कंप्लिटली बंद करतलो. Yes, start question number 7. Yes, Uriel Limão, say Alton de Costa. Speaker, sir, I would like to start question number 7C. 7C. स्पीकर सर उत्तर सभागृहान दिल्ल्या कंप्युटर शिटाचेर आसा. Speaker, sir, हो प्रश्न एक म्हाका दिसता एक very important प्रश्न. It is relating to Goan special sports persons. Now, Speaker, sir, the Directorate of Sports and Youth Affairs, this is one department that has to promote each and every sports person. The Honorable Minister will also agree to me. And you have to provide facilities for all type of sporting activities. I had asked these questions because of pertaining to facilities given to Goan special sports persons by the government. Now, the reply je maga mela, in that Speaker, it states that the sports department and the sports authority, you all seem to be clueless about what is happening with the special sports persons. Special sports person. Now, Speaker, ye je special sports person hai, amche maga dista Mantri Bab Subhash Bab Berlin gello. And they were 19 medals they won for India. And from 12 to 26 June, 9 gold, 5 silver and 5 bronze. Now, Speaker, I had a reply. On this reply, the minister says that the government did not make available any playground, swimming pool, jogging tracks, indoor and outdoor stadiums to these Goan special sports persons. The government did not provide sports material also to special sports persons. नाही प्रश्न तुका आन्सर दिल्लेच ना तुका सगळं हांव हायलायट डिटेल फक्त ताका हांगा स्पीकर सर प्रश्न विचारा तुजो. जेन्ना specifically my question to you is that why is the department shying away from responsibility to provide full assistance to the sports person by way of grants, equipments and infrastructure? Will you give me an assurance, Speaker, that the department will initiate these schemes? You have not provided this to them. Yes. स्पीकर सर एक लक्षात दवरपाक जाय की आदरणीय आमदारान जो प्रश्न हांगसर उपस्थित केल्लो आसात म्हजे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट जे आसात आनी जी एसोसिएशन्स जी आसात ती एसोसिएशन्स स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन रजिस्ट्रेशन आसचें पडटा आनी तांकांच आमी ग्रँट्स दितात. पण आज पर्यंत स्पेशल डिजेबल जे ऑर्गनायजेशन जे आसा तें एसोसिएशन अजून पर्यंत जाल्लें ना आनी ह्या संदर्भात गोवा पॅरा ऑलिंपिक हे काही गोष्टी जाल्ल्यो आसात पण तांचे अंडर ताणें येवपाची गरज आसा. पण हांवें स्पेशल ह्या संदर्भात ज्या वेळाचेर हांवें पयली ह्या डिपार्टमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतिल्ली त्या वेळा वयले आमचे जे कन्सर्न जे ऑथॉरिटीज आशिल्ले हांवें तांकां सगळ्यां बरोबर मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. तांकां सगळो हांवें सपोर्ट रेंडर्ड केल्लो आसा आनी जात तितले बेगीन हें एसोसिएशन जें आसा तुमी रजिस्ट्रेशन करून घेयात त्या संदर्भात पेपर्स तुमी इनवर्ड करात आमी तुमकां एप्रुवल दिवपाचें एश्युरन्स हांवें ऑलरेडी ह्या कमिटीक भितर दिल्लें आसा. दुसरो विशय आवट ऑफ वे वचून आमकांय खबर आसा ही भुरगीं आमची जावन आसात जावं ती फिजिकल डिजेबल आसूं
ह्या सगळ्यांक आजपर्यंत 2019 ते आजपर्यंत ज्यांनी मेडल्स मेळयलेले आसात ताका सरकारान फूल फ्लॅज सपोर्ट केल्लो आसा आणि आत्ता जे जिखून आयिल्ले आसा जी 19 मेडलां ह्या संदर्भात 2023 जी बर्लिन वचून जी हारिल्ले आसात त्यांचो कॅश अवॉर्ड आणि जो रिवॉर्ड जो आसा तो ऑलमोस्ट 73 lakhs जातले आणि आय एम गिविंग एश्युरन्स ऑन द फ्लोर दॅट प्रत्येकाचो जो कॅश अवॉर्ड्स आणि रिवॉर्ड्स जे आसात बिफोर गणेश चतुर्थी आसा तो तांकां मेळटलो कारण हे हांवें वारंवार सांगिल्लें फाटले फावटी हांवें तेंच सांगिल्लें आणि हांव कमिटेड विथ द कमिटमेंट वीच हॅज बीन गिवन ऑन द फ्लोर त्याच प्रमाणे जे इक्विपमेंट्स जे आसात ते इक्विपमेंट्साचो विशय आसा कारण काही गोष्टी म्हणजे एसएजी कडेन रुल्स अँड रेग्युलेशन्स आसात वी कॅनॉट गो आउट ऑफ दॅट फ्रेम बट स्टील अशे तरेचे कोणूय सुद्दां जर आसले जाल्यार खंयच्याच खेळगड्याक आमकां ताज्या हक्का पासून आमकां डिप्रायव करपाक जायना हें आमचें प्रामाणीक मत आसा पूण एकूच गोश्ट कायदेशीर सोपस्कर केले नंतरूच ह्या सगळ्यांक आमी जे मटेरियल आणि ज्यो काही गोष्टी वस्तू लागतात त्यो आमी दिवपा खातीर कटिबद्ध आसा स्पीकर सर मंत्रीन जो उत्तर दिला हांवें स्पेसिफिकली सांगलोलें ही एक्सेप्ट्स दॅट देर वॉज नो इक्विपमेंट गिवन टू देम करंटली you accept that there was no equipment given no you say it doesn't fall in your framework see these are but आमकां तशें अजून प्रपोजल येवूत ना see speaker sir I had see जेन्ना आमी हे स्पोर्ट्स पर्सनाक प्रमोट करपाक जाय स्पेशली डिसेबल्ड जे भुरगीं आहाय you have to go out of the way anyways I will ask you my second so I had gone out of the way no I'll tell you I had gone out of the way and helped them also. See my second supplementary is that how many sports infrastructure जे तुगेले are accessible to these persons with disability how many that are currently there एक गोष्ट आदरणीय आमदारान लक्षात दवरपाक जाय ही इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर जी डेव्हलप केल्ली आसात ती बरीच पयलूची इन्फ्रास्ट्रक्चर आसात जी नवी आणि जेंका आमकां एक्सेस दिवपाक मेळटा ते एक्सेस प्रत्येक स्पोर्ट्स जो कॉम्प्लेक्स आसा तांकां दिवपा खातीर आमी ऑलरेडी पावलां उबारलेलीं आसात आणि नवे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातले how many presently how many are they almost 116 grounds we have so seven आमचे कॉम्प्लेक्सेस आसात all are accessible to person with disability no थोड्यां कडेन ना न्ही कारण हे पयलू कन्स्ट्रक्ट केल्लें आसा न्ही पूण जे आतां नवें कितें आसा ज्या कॉम्प्लेक्सा आमी एक्सेस दिवपाक शकता ते कॉम्प्लेक्सा आमी डेफिनेटली एक्सेस दितले पूण जे पयलो जे सगळे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जे बांदिल्ले आशिल्ले तातूंत जेंकां दिवपाक शकना तांकां वी कॅनॉट डू इट बट डेफिनेटली इन नियर फ्युचर आणि आता गव्हर्मेंटाचे सर्क्युलर आसा सोशल वेलफेअर हॅज रिटर्न टू अस जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जातलें ते इन्फ्रास्ट्रक्चर ह्या फिजिकल डिसेबिलिटी जे लोक जे आसात भुरगीं जे आसात तांकां सगळ्यांक अशे तरेची फेसिलिटी दिवपा खातीर म्हजें सरकार आनी म्हजें डिपार्टमेंट सहमत बिकॉज सर तिसरे सप्लिमेंटरी जे ऑनरेबल मिनिस्टर आय रिक्वेस्ट यू जे आय थिंक देर वॉज एन इन्सिडंट ऑल्सो इन दीस हाऊस एंड जे भुरगे येयल्ले आमगेले देन यू मेड दी अरेंजमेंट्स for round तुझे अभिनंदन करता it was made but these are things that we need to consider my third thing is that I had asked for with on annexure F it mentions that the assistance cash award released to para sports players who participated and won 19 medals for the World Summer Games from 12 to 26 June Enka kityak ye cash prize to in dilla you say it is around 73 lakhs your answer says it is because of paucity of funds now speaker sir enka when they have won I think immediately you all have to look into it we cannot have see I am not blaming you if the finance minister has to take this is a serious issue no this has before Ganesh Chaturthi no you should try and do it immediately because why stepmotherly treatment towards them 73 lakhs so many events are done one this is not why they are not given this due ना एक गोष्ट हांवें ऑलरेडी सांगिल्ले आसात की हे जो कॅश अवॉर्ड्स जे आसात ते बाय गणेश चतुर्थी आमी सगळ्यांक दितले आशिल्ले रिगार्डिंग द पॉसिटी ऑफ द फंड्स म्हणिल्ले आसात ह्या सगळ्या गोष्टी कडेन आमी कोण गोल्ड मेळ्ळें किंवा जाका मेडल मेळ्ळें इमिडिएटली वी कॅनॉट रिलीज अ कॅश फंड कारण आमकां त्या संदर्भात सर्टिफिकेट्स घेवचे पडटात you have given reason as paucity of funds you have not given the reason as there is no that we will take care that we will take care just look into it it's a serious जी तारुलकर जे रिवॉर्ड्स तुम्ही दितले आता चवथी पयली खरेंच बरी गोष्ट पूण आफ्टर रिवॉर्ड्स तेंचे फ्युचर कितें म्हणजे तांकां सेक्युरिटी कितें तेंच्यांनी आतां येदे मेडल्स हाडल्यात आमच्या देशा खातीर जाल्यार तेंचे फ्युचर सेक्युरिटी कितें
मंत्र्यान मातशें आन्सर दिवचे स्पेशल स्पोर्ट्समॅना खातीर रिवॉर्ड तूं दिताय मागीर तेजे रिवॉर्ड जाले पयशे घेतले तेंच्यांनी त्याच्या फुडें मागीर सेक्युरिटी कितें तांकां कितें प्लॅन आहा You are talking about the physical disabled people. फिजिकल डिसेबिलिटीचे फुडें तांकां सेक्युरिटी म्हणजे जॉब्स नाल्यार कितें तूं प्रोविजन करता ह्या संदर्भान आत्ता माननीय आमदाराक उत्तर दिवपाक शकना कारण कित्याक सांग जेन्ना तुमी जॉब ह्या संदर्भान काही गोष्टी उलयतात फिजिकल डिसेबिलिटी जी आसा तो कोटा जो आसा तांकां जॉब मेळटात कितें तरी सोर्स ऑफ इनकम तांकां कितें प्रोविजन केला दॅट वील थिंक कशें आसा न्ही हे केन्ना आमी ताजेर आमी अभ्यास करून काही गोष्टी जेन्ना हे एसोसिएशन जेन्ना रजिस्ट्रेशन जातलें विथ द स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा त्या वेळाचेरच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी सगळे सगळे स्पोर्ट डिसिप्लिन्स घेवन तूं एसोसिएशन तयार करतलो एवरी एसोसिएशनाक हांकां स्पेशल स्पोर्ट्समॅनाक घालतले एक्चुअली गोवा पॅरा ऑलिंपिक एसोसिएशन ऑलरेडी रजिस्टर्ड आहा बट दे हॅव टू कम फ्रॉम अन्य सदस्य परंतु प्रश्नकाल हांगा सोंपता येस श्री युरिया लिमांव जिरोवर Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the fishermen community from Bande and surrounding areas regarding misuse of fishing ramp and net mending shed at Azagaon by some private owners who park their vehicles on the said ramp, causing obstruction to the fishermen to carry out their activities. The construction of the compound wall is also not completed by the contractor till date, which has resulted in easy access to the vehicle owners on the said fishing ramp. The government must take immediate steps to ensure that the parking of the vehicles on the said ramp is stopped, the construction of the compound wall is completed, and the local fishermen are provided with safety and security. श्री विजय सरदेसाई कोण आन्सर करता आन्सर सर आन्सर करत ना स्पीकर सर येस एक मिनट लिडर ऑफ ओपोजिशन जे जिरो वराक मेन्शन केला तो कंपाऊंड बांदूंक सोदता पूण लोकल जे आहा तेच आडायतात सो तांकां कन्सल्ट करून वील कंप्लीट पूण ते प्रॅक्टिकली तेच लोक आडायतात आनी तेच लोक गाडयो दवरतात स्टेक होल्डर जे आहा जे स्वता काम ते जेका यूज करतात तेच लोक आपोवन मातशें हें कर म्हणून या श्री विजय सरदेसाई Speaker sir, fear and anxiety in the minds of widows of contractors in the state of Goa regarding release of pending security deposit of completed works. Speaker sir, एक शिवराज देसाई म्हणटा जे बायलेन म्हाका एक ईमेल धाडली की 2 वर्सां जालीं तिचो घोव भायर पडला ती आतां सिक्युरिटी डेपॉझिट कंप्लिटेड कामाचे WRDच्यान सोदता 2 वर्सां जालीं तिका ते पयशे मेळना सो हांव सरकारा कडेन मागता एक फॉर्मुला करचो PWD WRD सगळ्या डिपार्टमेंटांनी by which असल्यो केसी बेगीन क्लियर जावच्यो श्री विजय विरेश बोरकर Speaker sir, fear and anxiety among parents and students as unknown people were seen distributing pamphlets to the school children outside the premises of the school in Porvorim. Thus, unknown people were also seen arguing with the parents and security guards of the school when confronted. And before the police could arrive to the spot, these unknown people felt the scene. With the increasing crime against women and children, government need to ensure the safety of the students and that such incidents do not occur again in the future. Yes. Sri Venzi Vegas. Fear and anxiety in the minds of people of Goa and Tamborim, Kavelosim in specific with regards to illegal bungalow constructed in survey number 147/18, 147/28 and 147/30, which is partially in Khazan land, and NGT decided in their appeal 42/2022, 2022 that part of the construction is on Khazan land but no action taken by GCZMA to stop the work. Filling of Khazans has been recorded as an offence, but TCP are not doing anything to get the land restored. 26 mangroves are recorded to be felled on this land. GCZMA has completely ignored mangroves and mangrove buffer to allow this construction in CRZ. Immediate investigation and restoration should happen. Speaker sir, all लोक पतन प्रयत्न करीत आहा ऑलरेडी NGT दिल्ली आहा सगळ्या I think everyone must come together and find a solution then because people are going up and down करीत आहा I think some solution has to come up for this restoration. Sri Costa. Yes. Member said regarding NGT,
I would like to mention to him that I'm asking my department immediately to see what measures can be taken to see that this order is implemented and the illegality action is taken on them. Yes, Attorney Costa. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of general public due to fraud complaints being filed without ID proof in various departments. I request the authorities to ask for ID proof for all the complainants, both in the government department and general cases, to ensure credibility and prevent misuse. Sri Cruz Silva. Answer Nita. एकूच ना आन्सर नाही तो जे मिनिंग कांयच कळना तो फियर कंप्लेंट फायल आयडी प्रूफ वेरियस मिनिंग कितें तेजें Speaker, sir. स्पेसिफीक I'm coming to a particular case in Betul Nakeri Panchayat. In that one ward number 2, तेंगे घरांचेर, since they are close to the ocean or shore, एकले मुनीस एक complaint दितात, most of the construction तेंगे आहे तेंचेर, even compound walls without any तेंगे ID ना काय ना, general कोणाची bought आणि it is not with the signature, term मातान देता. So मामलेदार वो पंचायत एक notice आता complainant कोण ना. So whenever they take a complaint and any complaint, they should have an ID. Could स्पीकर सर तेजें म्हणणें एनोमनस कोण तरी कंप्लेंट दिता एक्शन घेवपाचें ना अशें तेजें म्हणणें ना हांव एक्शन घेवपाक नाक म्हणा बट whenever they give a complaint, the complainant should identify himself. That's what the other meaning is, that if somebody gives a complaint, anonymous complaint, he should not take action. If it is in the law, you see, no, that is your department, you see. I'm asking you. No, but you should say, no, at kone to now na so board maton complaint ditolo. We will have whom to catch, whom has Attorney to Costa, तुम continue बोलने चल. Yes. Sri Cruz Silva. Because of fear and anxiety in the mind of senior citizens who due to one or other reasons are forced to live alone in their homes, as either they do not have children or their children are settled abroad for livelihoods. They are facing severe problems of loneliness and need support in terms of counseling and sometimes just a visit to talk to them. I urge upon the government to appoint senior citizen Mitra volunteers who are approved and authorized to visit such families and spend few moments with them and act as a link between them and the various government agencies. एक बरो क्वेश्चन बरे एक सजेशन्स केल्ले आसा आमचे आदरणीय क्रुज सिल्वा सभासद. फॉर युअर इन्फॉर्मेशन वी हॅव ऑल फील्ड वर्कर्स हू आर प्लेस्ड इन एवरी पंचायत. प्रत्येक पंचायतीन 3 दीस आमचो फील्ड वर्कर वता. इफ देर आर एनी केसीस द पंचायत मेंबर्स वी हॅव ऑलवेज एडवायज देम टू टेक देम टू दी कन्सर्न. दुसरी गजाल आसा आमचे उम्मीद सेंटर म्हणून एक स्कीम आसा ती स्कीम केली जर जायत all those senior citizens can come at one place and तांचे जे कितें grievance आसा कितें आसा they can share and we can come out. There are quite a few NGOs also who are working on this. एक street providence म्हणटा ते एक NGO आसा whom the social welfare department supports. He has got multiple अशे हें आसात तांचे घरां आसात ज्या जाग्याचेर they take care of all those senior citizens, all those who do not have their family members. Besides, बाकीचे जे आमचे NGOs आसात, आमची एक स्कीम आसा, we get associated with them. All those who are registered with them, we give them grants to run such schools. Even then, your suggestion is very good that senior citizen Mitra. We will just see how feasible it is and we will come out with the scheme. उमेद सेंटर ह्या बरें स्कीम आहा पूण सोकते ते जाणटे आहा ते उमेद सेंटरान पावना. So pound asalar, we will look into it and we will take it positively. Thank you. Sri Dr. Jangan Shetty. Yes, sir. Vicharat. Fear and anxiety in the mind of the people of state due to rising accident and increased fatalities due to lack of planning and execution of road and no barricades where dugout is undertaken. Yes. Postpone calling attention, Sri Alex Sikera. I was waiting in Adi Marshal. मेन प्रॉब्लेम ह्या हाजो आसा तो म्हणजे एक सबज्युडीस. दुसरी गोष्ट तांणी जो प्रॉब्लेम ज्या जमनीचो काडला ती जमीन डिस्प्युटेड ना हो दुसरो प्रश्न आसा आनी आय वॉन्ट सम टायम टू रिजॉल्व दीस प्रॉब्लेम. म्हजो रिक्वेस्ट ताका कि since government is interested in resolving this problem, please withdraw this. If I'm not mistaken,
the calling of attention has been moved already in front, below, in this August House. I cannot withdraw, is issue number one. However, having said that, if my issue is primarily that the Housing Board is supposed to have acquired 1,15,000 square meters in property bearing survey number 146/15. My submission before this House, if you have acquired land in 146/15, why from the year 2005 you are filing cases against... एक मिनिट मंत्री सभासद तुमकां अजून वेळ जाय स्पश्टीकरण दिवपा खातीर वेळ जाय म्हजें मत अशें आसा वी वील रिजॉल्व दीस आउटसायड द हाऊस 100% आणि ह्याची कोर्टांत आशिल्ल्या कारणान नाही हांव कितें म्हणटा केस कोर्टांत आशिल्ल्या कारणान नाही रेजोल्युशन एक समज रेजोल्युशन हांगा सभाघरा समोर आसा सबज्युडीस आशिल्ल्या कारणान सबज्युडीस आशिल्ल्या कारणान आय एम रिक्वेस्टिंग हिम टू विथड्रॉ दिस टाइम एंड बाय दॅट टाइम आय विल रिजॉल्व दिस प्रॉब्लेम. Speaker, sir, I don't agree with his argument of sub judice. Why, I will tell you. Because there was, as recent as 5th July 2023, an order of the court dismissing a petition of the Housing Board. I only request him to make a statement on this house, on the floor of the House, that since the Housing Board has not acquired any land in survey number 146/19, he should assure this House that all cases that have been filed by the Housing Board against the owner of 146/19 will be withdrawn immediately. That is my only request and my demand. Speaker sir, म्हाका दिसता हें calling attention हातून public interest ना, private interest आहा. And I can prove with documents that private interest is involved. Speaker sir, एक मनशान केस घाली की जमीन आपली आणि सरकारान 2000 एक्वायर केली ती जमीन रॉंग म्हणून. स्पीकर सर हे माझे ऐका तुम्ही हातून आता मॅटर सबज्युडीस 8 तारखेक कोर्टान येवपाचें आहा. ताजे पयलीं आमदार कॉलिंग अटेंशन मूव करता आणि कोर्टान सेटल जावचे पयलीं हावजान मॅटर सेटल जाता. सो आउट ऑफ कोर्ट इन द हाऊस मॅटर रिलेटिंग टू 20,000 स्क्वेअर मिटर्स ऑफ लँड. स्पीकर सर आणि हातून म्हाका वायट दिसता पूण हांव पयर त्या दिसा सुदीन ढवळीकर चड इंट्रस्ट दाखयतालो आमकां सस्पेंड करपाक म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की जमनी घेतल्या त्यो सुदीन ढवळीकराच्या चल्याची नांवां आहा. सो वॉट इज दीस? इज दीस प्रायवेट इंट्रस्ट ऑर पब्लीक इंट्रस्ट? अँड वॉट आर दीस कॉलिंग अटेंशन? तुम्ही जाय ते भशेन मॅच फिक्सिंगां चल्ल्या. स्पीकर सर, दीस रिक्वायर्स अ विजिलन्स इन्क्वायरी. आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस documents how ministers make MLAs put calling attention to set up disputes which are in the court. Speaker, this sir, is a serious matter. Speaker, I sir, want this matter to be taken to the vigilance. Cause second in command, the law minister should make a statement. Speaker, sir, Housing Board chairman should be brought on record. Minister of Law should make a statement. Speaker, sir, yes. Let me assure this August House that I have brought this calling attention before this House because I have been approached by bright developers. I am naming the party who approached me. He has purchased this land, he has developed plots, and he has sold to people who have built their houses way back in 2005. 2005, Speaker, sir. It is not yesterday and day before yesterday. So if you are trying land was acquired in 2000. एक मिनिट बसून घ्या. So if you are trying to ascribe motives, trust me, there is no motives. The Honorable Minister has not asked me to move this at all. Because sir, law minister should make a statement whether this is going for a vigilance inquiry. This is brought right in front of the house. Everybody is witness to it. Land documents are showing that minister has bought this land. How can this be public interest? This is clear-cut private interest, Speaker sir. म्हजी जमीन 6 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे बापायची जमीन एक्वायर जाल्या. आतां हांव केस घालतां. WRD सुभाष शिरोडकर म्हाका उत्तर दिता ना ही जमीन नाका आमकां परती व्हर म्हणून तूं जालें बरें बरें. तेन्ना एक्वायर केल्ली 50 पयशांक आतां रेट जाली 5,000 रुपया. मागीर करून जाता हाऊस कॅन बी यूज्ड टू डू दिस. स्पष्टीकरण दिता माननीय मंत्री स्पष्टीकरण दिता तुम्ही.
स्पश्टीकरण म्हणजे दिस इज सबज्युडीस. हांवें सांगलां हो रिजॉल्व वील बी इन द कोर्ट ऑन 9th आसा ती. मागीर सबज्युडीस आसतना मॅटर ऍडमिट कशें केलें? ऍडमिट कशें केलें? एक मिनिट बसून घ्या. नाही नाही What I told, let him withdraw the resolution. It is subjudice. Cannot ask to withdraw by putting it first and admitting it. Speaker sir, this is a mockery of the house. This is a mockery of these rules of procedure. Subjudice म्हणून आता कळलं न्ही रे. Subjudice जेन्ना आसता तेन्ना ताणें withdraw करपाक जाय न्ही. स्पीकर सर, सिनियर मेंबर आपूण खंय प्रॉपर्टी घेता त्यो खबर ना. मनीस विजय सरचा एक मिनिट बसून घ्या. हांव पेपर हांव दाखयता डॉक्युमेंट दाखयता. ऑनरेबल MLA पयलीं शब्द फाटी घेवचे. हांवें प्रॉपर्टी घेवना. नंबर 1, ही प्रॉपर्टी केन्ना घेतिल्ली ती ताणें डिक्लेअर केल्या. नाका आशिल्लें हांगा उलोवचें न्हय. म्हाका मात्तूय इंट्रस्ट ना तातूंत. स्पीकर सर, स्पष्टीकरण दिऊ न्ही. विजिलन्स इन्क्वायरी ready to face the any inquiry in the matter. स्पीकर सर, विजिलन्स इन्क्वायरी. एक मिनिट विजय सरदेसाई बसून घ्या. It is in the court. If it is in the court, how it came in the house? विजय सरदेसाई आज कशी येता? You cannot take my name. स्पीकर सर, केस विजय सरदेसाई बसून घ्या. जेन्ना बसून घ्या. अटेन्शन डिस्कस जाता, आय कॅन टेक विजय सरदेसाई बसून घ्या. स्पष्टीकरण दिता ती जालें तुजें. मातशें हांवें स्पश्ट सांगलां. इट इज सबज्युडीस. वॉट एवर कोर्ट टेक्स द डिसिजन म्हाका मान्य आसा. मेंबर, I will accept the reply of the Honorable Minister. स्पीकर सर, इतकोसली फिक्सिंग ही बेस्ट फिक्सिंग. फुडें वता तुम्ही रुलिंग पार्टी कॉलिंग अटेन्शन आयच्यान बंद करा. कॉलिंग अटेन्शन श्री गणेश गांवकर. प्रॉपर्टी काडटले आनी तुमी काडटले आनी आमचे गणेश गांवकर. श्री मायकल लोबो. कालचे पयलीं न्हय प्रकरण श्याम. मंत्री जाले नंतरचे कितें उलयता. स्पीकर सर, काल मांडला आमी. Sir, I seek further postponement of this calling attention tabled by Honorable Member Mr. Michael Lobo to reply on Monday. मी आता कॉलिंग अटेन्शन ऍडमिट करतात. मंत्री ते आज रिप्लाय करतात. पोस्टपोन कॉलिंग अटेन्शन इज फर्दर पोस्टपोन. हाजो अर्थ कितें? हातून पसून स्कॅम आहा इनवॉल्व. स्पीकर सर, एक मडगांव म्युनिसिपालिटीचो काउन्सिलर ते विदाउट टेंडर ही हॅज बीन गिवन दिस कॉन्ट्रॅक्ट. And it is being transported and it is being loitered all around Saligaon, which is what is his complaint. This is also an issue. Speaker, sir, we are seeking this postponement because we need certain more clarification from our waste management department. So we'll be replying to this on Monday. Monday. स्पीकर सर, हांवें सांगलां चल्यान प्रॉपर्टी घेतल्याचें नांव आहा आनी आय प्लेस्ड इट ऑन द रिकॉर्ड. गणेश गांवकर कॉलिंग अटेन्शन. Monday. Okay. Speaker sir, हांवें calling attention मांडटा to call the attention of Minister for Public Works Department. Fear and anxiety in the minds of people traveling from Goa to Karnataka via Old Goa, Anmol Ghat, regarding completion of the single line to 4-line road, since driving on this road has become risky. Yes, Minister. Sir, the National Highway NH4 originates from Belgaum from kilometer 00 and terminates at Panjim kilometer 153/00. The jurisdiction of the Goa state starts at kilometer 84/00, that is unmowed. The entire stretch from kilometer 84/00 unmowed to kilometer 143/00 Old Goa is recently hot mix and is in very good condition. The stretch from 108/00 Kandepar to kilometer 125/00 Ponda is already upgraded to 4-lane, except for one approach at Opa Junction, for which tender process is over and work is likely to commence shortly. Even the stretch from kilometer 143/00 Old Goa to kilometer 153/00 Panjim is also upgraded to
4-lane. Several stretches are proposed for 4-laning in the upcoming annual plan of the ministry. The stretches proposed in annual plan are as follows. Kilometer 84/00 to 97//00, that is from Anmod to Molem, where we are aware of the case where now Supreme Court has given us permission. We have prepared a tentative estimate of 1,500 crores and sent to the central ministry. Second part is kilometer 112/00 to kilometer 108/00. That is from Sugar Factory to Kandepar. That also estimate has been prepared and sent to MORT for 650 crores. The third part is from 125/00 to kilometer 136/00 from Ponda to Bhoma. A proposal of 750 crores has been sent to the MORT. The remaining stretch of kilometer 97/00 to kilometer 112/00, Mole to Sugar Factory, is under acquisition. Section 3 is declared. The other stretch from kilometer 137/00 to 143/00, Boma to Old Goa, Section 3D is declared. And after due completion of land acquisition and getting possession of the land, those stretches will also be taken up for 4-laning. In the stretch from Boma to Old Goa in Boma village, a total of 22 structures are getting affected, out of which 4 are residential houses and the remaining are temporary kiosks, gadas, where in Kolli village there are 39 structures which are getting affected, out of which only 4 are residential houses and remaining are temporary kiosks, gadas. In the stretch from Molen to Sugar Factory, a total of 18 structures are affected, out of which 3 are residential houses and remaining are temporary structures, kiosks. I know the importance of the road, Speaker Sir, and hence I have been conducting every fortnightly meetings with the officers to review the land acquisition process as well as the ongoing works in this stretch. I am also constantly in touch with the officials of the MORT/NHI as well as with Honorable Minister for National Highway, Shri Nitin Gadkari, Government of India, for early sanction of our proposals. And we are receiving full support from the Union Ministry, and the proposals are getting sanctioned expeditiously. In view of the above, there is no reason for the people of travelling from Goa to Karnataka via Old Goa, Anmod Ghat to have any fear and anxiety, as this government has accorded top priority of the 4-laning of the entire road, and the same will be completed on top priority. स्पीकर सर, माननीय मंत्र्यांनी जे उत्तर दिला ते जरी तरी समाधानकारक आसा, म्हणून म्हाका एक क्लियर जावपाक जाय की किलोमीटर 125/00 टू किलोमीटर 136/00 पोंडा टू बोमा ह्या रस्त्याचे ड्रॉईंग जावं ज्या पद्दतीन रस्तो वयतलो हे जर समज तर लोकांक जर कळ्ळें जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता लोकां भितर फियर एंड एंग्जायटी आसची ना. काल माननीय मंत्र्यांनी मिडिया कडेन उलयतना सांगलें की लोकांक कळपाक जाय बाबा एक्चुअली 22 स्ट्रक्चर जे वयता बोमाक ते 22 स्ट्रक्चर खंयचे कोणाक इफेक्ट जाता आनी 4 जे पळय ते गाडास वयता ते कितें जाता आनी ते थंय रस्तो कशा पद्दतीन आसतलो की लोकां भितर म्हणटा ते कशें जाता की भंय आसपाक जायना, लोक सामके सुखी आसपाक जाय. अशा पद्दतीचे माननीय मंत्र्यांनी म्हाका आन्सर दिवचे. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हांव हो इशू 2-3 पाटी असेंब्लीन हांव मिनिस्टर जाल्यार येयल्ला आनी हांवें एश्युरन्स दिल्ल्या हावजान जे स्ट्रक्चर आसा, इवन ती घरां आसा, तांकां आमी रिकन्स्ट्रक्ट करून दिता स्पीकर सर. बिकॉज जे करपाक जाय ते करपाक जाय स्पीकर सर. अशें पळोवपाक गेल्यार आतां काल एक आमी घर मोडलां मालपें, हें चालू आसता स्पीकर सर. पूण आमी रस्त्यार कोणाक उडयना स्पीकर सर. आमी तांकां रिहेबिलिटेट करपाक इवन भाडें घराचे जे तो टेम्पररी घर जर घेता इवन ताका भाडें दिवपाचें प्रोविजन आमी केलां स्पीकर सर. आनी आमी प्लॉट करून ताका जागोय दिता आनी स्ट्रक्चराचे वॅल्यू आसा तोय आमी ताका दिता स्पीकर सर. हो बेश्टो खंयच्या खंय पावता स्पीकर सर. हितू भितर म्हाका सरपंच जो बोमा आसा तेणी पंचायतीन म्हाका लेटर केल्लें, ऑनरेबल मिनिस्टर CMाक केल्लें, आनी हांवें प्रेजेंटेशन दिलां एंटायर म्हजी टॅक्निकल टीम घेवन पंचायतीन आनी एक्सप्लेन केलां कितें कितें वयता स्पीकर सर. हितू बेश्टो एक 2 जाण बेश्टो गोल घालपाचो प्रयत्न करता, हितू भितर कांयच प्रॉब्लम ना आनी खंयचेच देवूळ वचना स्पीकर सर. ह्या एश्युरन्स हांवें फाटीं दिल्ले, आतांय दिता. पूण सर्वे नंबर जेन्ना 1 आसता आख्खो देवळाचो
तितू येलोसो एक्विजिशन जो दुसरे सायडीन करपाक जाय तितू सर्वे नंबर येतलो स्पिकर सर. पूण आमी खंयचेच देवूळ आनी कितें म्हणना, जी स्ट्रक्चर हांवें आतां ऑनरेबल MLAक सांगलां 22 स्ट्रक्चरांतले 4 रेजिडेन्शियल स्ट्रक्चर आनी उरलेले अशे गटराचे सायडीन ओवरनायट स्ट्रक्चर बांदलेले गाडे हांकां कांयच परमिशन घेवना, हें चालू आसा. हेका वयल्यान स्पिकर सर हे जे कोण घेवपाक सोदता डायरेक्ट बंद करता रस्त्यार आनी सगळं ब्लॉक करून उडयता स्पिकर सर आनी एक्सिडेंट जाता. हेजे खातीर फियर आसपाक जाय स्पिकर सर. सो म्हाका दिसता हांवें क्लियर सांगलें आसा, हितून भितर कांयच प्रॉब्लेम ना स्पिकर सर. आनी जे गाडयेर करून वयता इवन तर तांकां टेम्पररी आमी ऑलरेडी जागो आयडेंटिफाय केला, तांकां आमी बांदून दिवपाचे आमी ऑलरेडी केल्ले आसा स्पिकर सर. सो देर शूड बी नो फियर एंड एंजायटी ऑफ एनीबडी स्पिकर सर. एक फुडले कॉलिंग अटेन्शन हांवें दामिल्ल्या स्पिकर सर, बोमाचो इशू म्हाका अशें दिसता की उत्तर जें दिलां हें सारकें ना. थंय सातेरीचें देवूळ आहा, थंय महादेवाचें स्वयंभू देवूळ आहा, हो रस्तो हाडून तेकयता देवळाक. स्पिकर सर थंय लाखांनी लोक आकावतात. हांव नकळो तो कित्याक प्रेस्टीज इशू करता तो ताजो प्रेस्टीज इशू काय ताजो आनी कोण कलिगाचो प्रेस्टीज इशू हो म्हाका खबर ना. पूण हांव एक तुमकां सांगूंक सोदता स्पिकर सर की थंय 18व्या शतकांचें वी आर इन द 21st सेंच्युरी 300 वर्सां पयलींचीं देवळां थंय आहा. तुमी हिंदू हिंदू उलयतात, तुमी देवळां साल्वार करूंक तर शकना. तुमी कसले हिंदूचे क्लियर कट हांव सांगता स्पिकर सर. स्पिकर खंयच्या काय पावता स्पिकर सर. खंयच्या खंय हांवें स्पिकर सर हो इशू घेवन हो इशू घेवन हांव दिल्ली सांगला स्पिकर सर. स्पिकर सर खंयचेच देवूळ वचना, एका कडेन दिसता ते म्हाका खबर ना स्पिकर सर. पूण हांवें ऑलरेडी सांगला ते देवळा वचना, तो बेश्टो दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता स्पिकर सर. आमी स्पिकर सर एलिवेटेड स्ट्रक्चर थंय करता, एलिवेटेड स्ट्रक्चर करता स्पिकर सर. स्पिकर सर देवळाक वचना स्पिकर सर, कांयच जायना. हेजे दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता स्पिकर सर लोकांक. फुडले कॉलिंग अटेन्शन श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, अलेक्स लॉरेन्स, क्रूज सिल्वा. स्पिकर सर हे देवळाचो इशू खूब इम्पॉर्टंट. तुम्ही ओगे इतलो असो उडोव नाका. स्पिकर सर स्पिकर सर हांवें क्लियर सांगला आमकां श्राप पडटलो. तो फोन घेतलो कॉलिंग अटेन्शन मांडटा तुम्ही प्रेझेंट करतात आणि हो कॉलिंग अटेन्शन मांडटा कितें सांगता तेजेर कांय गोंयच्या खातीर असो बेश्टो इशू करूं सोदता सर. ताका कांयच ना. श्राप कोणाक पडपाचें आमकां खबर आहा कोणाक पडटलें. कॉलिंग अटेन्शन मांडटा इतले देवूळ ओडून विजय सरदेसाय, तुझी कॉलिंग अटेन्शन मांडटा तुम्ही विजय सरदेसाय म्हणना. विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, अलेक्स क्रूजाचें तें पयलें तुमी पयलींच आमचें नांव घेतात आनी मागीर बस म्हणटात कितें. येस Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Goa with regard to road access to their houses. There are thousands of houses in Goa which do not have motorable road access and instead use traditional kacha road access to private properties. The survey department failed to show access to many properties on the survey maps. This has resulted in an increase in conflict in the villages where landlords have been blocking road access to the affected people's home by constructing compound walls. As a result, it is almost impossible for emergency services to access such houses in the case of accident or weather-related disaster. The step the government has taken to initiate a statewide exercise to identify such landlocked properties and modify the survey maps to reflect existing access to the such plots. Yes, Mantri. Because the calling attention raised by honorable member is very complicated and needs time to prepare it properly, and many departments are involved. So I seek to answer this calling attention on Tuesday. Yes. Sri Ravi Naik, Minister. Statement. Speaker sir, काल आमच्या माननीय आमदारांनी सांगले की जे तांदूळ जे आसात ते इफेक्ट आनी हे तांदूळ जे आसात आमच्या गुदावांनी 11 गुदांव आसात आनी 11 गुदावांनी तांदूळ बरे आसात आनी एकच कडेन जे आसा दवरले एक सोसायटी आसा सोसायटी नंबर 90 ह्या हेतून मातशे ते तांदूळ ते दवरलेले तेंचे गुदावांक सोसायटीच्या ते मातशे बोले जाले थंयच्यान मातशे ते फुगले आनी कितें तरी पेड्यार आमी तांकां सांगलां रिप्लेस करता आनी रिप्लेस करून आमी तांकां दुसरी दिता तो प्रश्न ना. आनी दुसरी सोसायटी आसा आनी आसा दुसरी
फेरप्रायस शॉप नंबर 50 थंय तशेंच थोडे हें जाल्ले आसा बरो रायस आसा थंय कांय येना तांकां आमी कितें जालें जायत आमी तांकां रायस पावयता आनी आमची टीम आमचे डायरेक्टर आनी आमचे सगळे इन्स्पेक्टर हे सगळे कडेन इन्स्पेक्ट करता आनी आमचे 11 गुदांवांनी आमचे कडेन सगळे हे आसा गुदाम बरें आसा तांदूळ सगळे बरे आसात फक्त ते एकच कडेन ते आमी दवरली मातशें हें जाल्लें आसा तिका आमी रिप्लेस करून दिता म्हणून सांगला डायरेक्टर आमच्या आनी डायरेक्टर आनी आमचे इन्स्पेक्टर सगळे कडेन भोंवता आनी सगळे कडेन इन्स्पेक्ट करता तेजें कितें आसलें आमकां सांगचें कितें सभागृहाचें कामकाज 5 मिनटांनी उडयता. आतां आमी आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणे घेवया. भौशीक बांदकाम मंत्र्याच्यो मागण्यो 21, 24 आनी 62 सभागृहांत मांडच्यो. PW Minister. Sir, on the recommendations of the Governor, I beg to move demand number 21, 24, 62 listed for today to vote of the House. मागण्यो सभागृहासमोर आसात. वळेरी क्रमांक 10 अ, ब, क, ड, ई आणि फ दिल्ल्या संबंधित मागण्याप्रमाणे श्री विरोधी पक्षनेते युरिया आलेमांव, आमदार श्री क्रुज सिल्वा, श्री एल्टन डिकोस्टा, श्री वेन्झी वेगस, कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर, विजय सरेदा आणि आपले कपात सुजण मांडच्यो. Yes. Speaker, sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 10. Yes, Sri Vijay Sir. Cruz Silva. Madam. Speaker, sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 10F. Yes. Honorable Speaker, I move cut motions to demands listed for today as per list number 10D. Because I move cut motions to demand listed for today as per list number 10E. Sri Cruz Silva. Speaker, sir, I move cut motion to demands listed for today as per list number 10C. Because I move cut motions to demand listed for today as per list number 10A. Elton de Costa. Because I move cut motions to demand listed for today as per list number 10B. अपोजिशन सायड म्हाका दिसता टायम जो आसा न्ही थोडोसो आमी रिस्ट्रिक्ट करचे पडटलो कारण 8 नंतर दर दिसाक आमकां येवपाचें आसा कामाक कामकाज सुरवात काल कंट्रोलाक आयलें पूण पयर जो आसा न्ही कालच्या भशेन आजूय कंट्रोलाक येवपाची आवश्यकता आसा. एक मिनिट. स्पीकर सर, तुझे परमिशन घेऊन एक मिनिट. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता हांव वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक कट मोशन बिफोर द हाऊस. स्पीकर सर, काय तुम्ही आफ्टर लंच घेता न्ही? आफ्टर लंच घ्या पण अपोजिशन सायड रुलींग सायडी मातशें तुमी कंट्रोल करायचं. आम्ही काल केला न्ही, आता ऑपोजिशन सायडीन मातशें मांडू सर. स्पीकर सर, आणि 3 मिनटां. येस, कोण उलयता? आफ्टर लंच. येस, सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.